सजो वाटे सांगाता व्यथा थैसरा सहा तांचे मोदेगाक सजो वाटे सांगाता मेळटा थैसरा सहा तांचे मोदेगाक येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे भेसावांनी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे भेसावांनी वर्ते करतलो जेजू संगे रावो येया तुमी दावो ताचे संगे जियो येया करपा सोडो जेजू संगे रावो येया तुमी दावो ताचे संगे जियो येया करपा सोडो मोग करो दय जोडो मोग करो दय जोडो येया तुमी ताच्या पाया तळा येया तुमी ताच्या पाया तळा थैसर वाटे सांगाता मेळटा थैसरा सहा तांचे मोदेगाक थैसर वाटे सांगाता मेळटा थैसरा सहा तांचे मोदेगाक येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे भेसावांनी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे भेसावांनी वर्ते करतलो जेजू संगे चलो ताचो पाटलाव करो ताच्या वेगीन आसो ताचो वस्त्र सोदो जेजू संगे चलो ताचो पाटलाव करो ताच्या वेगीन आसो ताचो वस्त्र सोदो जीव जोडो उर्बा वाडो जीव जोडो उर्बा वाडो येया तुमी ताच्या पाया तळा येया तुमी ताच्या पाया तळा थैसर वाटे सांगाता मेळटा थैसरा सहा तांचे मोदेगाक थैसर वाटे सांगाता मेळटा थैसरा सहा तांचे मोदेगाक येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे भेसावांनी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे भेसावांनी वर्ते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सैव आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो जेजू ताई मोगाच्या भावानं आणि भयण्यानं तुम्ही ऐकला इंग्लिशांत एक सांगणी आसा ईस्ट ऑर वेस्ट होम इज द बेस्ट ईस्ट ऑर वेस्ट होम इज द बेस्ट म्हणजे पूर्व या पश्चिम पण बऱ्यांतलो बरो जागो खंय आमचे मायंगरी आमचो मायगांव वय मग पण तुजो म्हजो आमचो मायगांव खंयचो विच इज द बेस्ट होम तुजें आनी म्हजें आमचें घर खंयचें मायगांव खंयचो नाका मायगांव नाका बाप आयसो गांव खंयचो हें जायत्यांक कळीत ना सगळ्यांकी फाटी येवंक जाय गांवांत रावंक जाय तांच्या मायंगारांत रावंक जाय मालगड्या सांगात रावंक जाय न्ही जाय की तुका आनी म्हाका आमकां खंय रावंक जाय खंय वचोंक जाय खंय आसोंक जाय बापाच्या घरा आमी आसोंक जाय रावंक जाय वचोंक जाय ती तयारी तुमी केल्या गी तुमकांच तुमी विचारा बापाच्या घरा वचूंक तयार आसात गी आमकां विचारया तयार आसांक जाल्यार वचून पावतां गी आमकां विचारया कित्याक आमची अंगाची संवसारांतली घरां धन रावल्या तर संवसारांत धन रावल्या तर संवसारांतल्यांक घट्ट धन रावल्या तर खंडीत जावन आमी बापाच्या घरा वचून पावची ना
देखून सगळ्यांक सांडूंक आसा तुका आनी म्हाका आमकां वचोंक आसा आनी कितें सांडूंक आमी पाटी सरल्या तर आनी वचोंक आमी तयार ना तर बापा लागचें बक्षांनी मागया आनी हेरांक कितें तयार करूंक ना जाल्यार एकामेका लागचें बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसरून वायटा धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पददा देव आमचे काकलोत करून सर आमची पातकां मुख सर आमकां ससण्याच्या जिविता पावो Sumia kakuta, Sumia kakuta, Krista kakuta, Krista kakuta, Sumia kakuta, Sumia kakuta. महिमा देवा गोसर्गी आणि शांतताच्या यश संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वदेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तोत्र सौम्या देवा देवाचे श्री तू संसाराचे पाप आमची काकत तो बापाच्या उजव्या कोसलाय आमचे मागे भानुके नित्य पवित्र संघाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सोपवे एकलो विश्वास एकलो परमेश्वर प्रार्थुया सर्गीच्या भोव मोगळ बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक खंयसर तूं आसाय थंयसर येवन पावोंक तुवें आमकां संवसारांत हाडलां वय पूण तुका खऱ्यांनी देवाक वळखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार तुवें आमकां वाट दाखयलाय ताचे मारिपात खंयसर तूं आसाय थंयसर येवन पावूंक त्या वाटेन चलोन ते उतार फाळून आनी सदांच कितें तुका मानता तें जिवीत जियोंक तूं आमकां करपा दी ह्या वरवीं तुज्या राजांत ससनाच्या ससना तुजे समेत जियोंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें करता हांव त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे सामुएलाचे पहिले पुस्तक अध्याय 16 ओळ 1 तावन 13 म्हणशेर फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 16 वर्स 1 to 13 दाविदाचो अभिषेक सर्वेस्परान सामुएलाक म्हणलें हांवें तिरस्कार केल्ल्या इस्रायेलाच्या राया सावला पासून तूं कितलो काळ दूख भोगतलोय तुज्या शिंगान तेल भर आनी तुजे वाटेक लाग हांव तुका बेतलेमाच्या जेस्से सरशी धाडटा कित्याक म्हज्या रायाक हांवें ताच्या पुता मदलो विंचला पूण सामुएलान जाप दिली म्हज्यान कशें वचोंक जायत सावल हें आयकत तर तो म्हाका जिवेशी मारतलो सर्वेस्परान ताका जाप दिली तुजे सवे एक पाडी घेवन वच आनी सांग सर्वेस्पराक बली भेटोवंक हांव आयलां जशें की बली भेटोवंक आपय आनी तुवें कितें करूंक जाय तें हांवच तुका सांगतलो जाका हांव तुका दाखयतलो ताका तुवें म्हजे खातीर अभिषेक करूंक जाय
सर्वेस्परान दिल्ल्या आदेशाप्रमाणे साम्वेलान केले. तो बेतलेहेमान प्रवेश जालो तेदना शहराचे मालगडे भिरांतीन बरोवन ताका मेळोंक आयले. तांणी विचारले, दर्शी, तुजी भेट शांती सोमू? ताणें जाप दिली, वय, हांव सर्वेस्परा बली भेटोवंक आयलां. देखून तुमकां सुशुद्ध करा आनी आज म्हजे समेन जेवणाक येया. ताणें जेसेक आनी ताच्या पुतांकी शुद्ध केलें आनी तांकां बली भेटोवंक आपयलें. ते थंय पावतच ताणें एलियाबाक देखलो आनी चिंतलें, दुबावा विण सर्वेस्पराचो अभिशिक्त हांगा ताचे मुखार आसा. पूण सर्वेस्परान साम्वेलाक म्हणलें, ताचें रूप वा ताची उंचाय पळयनाका, कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता, पूण सर्वेस्पोर काळीज पळयता. तेदना जेसेन अभिनादाबाक आपयलो आनी ताका साम्वेलाक दाखयलो. साम्वेलान म्हणलें, सर्वेस्परान हाका विंचून काडूंक ना. उपरांत जेसेन शाम्माक दाखयलो आनी साम्वेलान म्हणलें, सर्वेस्परान हाकाय विंचून काडूंक ना. अशें जेसेन आपल्या साती पुतांक साम्वेलाक दाखयले. पूण साम्वेलान जेसेक म्हणलें, हांचे मदल्या एकल्याकी सर्वेस्परान विंचून काडूंक ना. उपरांत साम्वेलान जेसेक विचारले, तुजे सक्कड पूत इतलेच? जेसेन जाप दिली, सक्टां प्रास ल्हान एकलो आसा, पूण तो बोकऱ्यांक सरयता. साम्वेलान जेसेक म्हणलें, ताका आपोवंक धाड, तो येसर आमी जेवणाक बसचे नाव. जेसेन ताका आपोवंक धाडलो. तो तामशे कुडीचो, सोबीत दोळ्यांचो आनी सुंदर रुपाचो आसलो. सर्वेस्परान म्हणलें, उठ, ताका अभिशेक कर, होस्सू तो. साम्वेलान तेलाचे शींग घेतले आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलो. आनी त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो आनी उपरांत सदांच ताचे सवे रावलो. साम्वेल भायर सरून रामाक गेलो. देवाचे उतर हे. देवाचे उडोवकार. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जय. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जय. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जय. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जय. रायांच्या राया आमी नावाड्या, धन्याच्या धन्या आमी वांगड्या. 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 सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जय. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जय. जिविताउल्या आमी वंदिया, दैवीक उजवाडा आमी हरसिया. जिविताउल्या आमी वंदिया, दैवीक उजवाडा आमी हरसिया. जिविताउल्या आमी वंदिया, दैवीक उजवाडा आमी हरसिया. जिविताउल्या आमी वंदिया, दैवीक उजवाडा
आमी हरसिया. सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराची नावी येता ताका जय. सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. सताच्या उतराक आमी आयकुया नितीच्या सुर्याक आमी गाजोया. सताच्या उतरा आमी आयकुया नितीच्या सुर्या आमी गाजोया. सताच्या उतराक आमी आयकुया नितीच्या सुर्याक आमी गाजोया. सताच्या उतरा आमी आयकुया नितीच्या सुर्या आमी गाजोया. सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराक जय सर्वेस पोराची नावी येता ताका जय. सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावे येता ताका जय. एफेसकारांक पत्र अध्याय 5 वाक्य 8 तावन 14 पर्यंत. एफेजियन्स चॅप्टर 5 8 to 14. एक काळार तुमी अंधकार जावन आसल्यात, आतां सोमयातय तुमी उजवाड जावंक पावल्यात. देखून उजवाडाच्या भुरग्यां परी चला. कित्याक सर बरेंपण पवित्रपण आनी सात्विकपण उपजाता उजवाडांतावन. सोमयाक कितें मानता तें सोदून काडूंक शिका. काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाकात. तितलेंच न्ही, तसल्या कामांचेर तुमी निशेध उसारा. तीं गुटान करतात ते विशीं उलोवंक पर्यंत लज दिसता. पूण सगळ्यो वस्तू उजवाडा हाडटस तांचें नीज स्वरूप आमकां कळटा. कित्याक कसलीय वस्त उजवाडा हाडटस ती उजवाळटा. देखून आमी अशें गायन करता. न्हिदोन पडलेल्या जागोजा मेल्ल्यांतलो ऊठ, क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतर तुझे सोम्या दिवो मोच्या मेटा प्रकाश वाको मोच्या दिसपट्ट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुआं परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंवचो शुभ वर्तमान आवाजवर 9 आनी वळी 1 तावन 40 आनी 1 पर्यंत. John's Gospel chapter 9 and verses 1 to 41. जल्मातून कुर्डो असलेल्याक जेजू बरो करता. जेजू आपली वाट धरून वेता आसतना जल्मातून कुर्डो जावन असलेल्या एकल्याक ताणें देखलो. ताच्या शिसांनी ताच्या लागीं विचारलें, मेस्त्री, वो कुर्डो जावन जल्मोंक कोणाचें पाताक कारण? ताचें की ताच्या आवय बापायचें? जेजून तांकां जाप दिली, ह्या मनशान वा ताच्या आवय बापायन पाताक केल्या म्हणून न्हय, पूण देवाची पदवी ताचे थंय कार्यान दिसून येवचें पसत तो असो जल्मालो.
दीस बुडासर म्हाका धाडलेल्यांची कामां आमी करूंक जाय. रात येवची जाली, तोळ कोणाच्यानी काम करूंक जायना. हांव संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड. इतलें म्हणून ताणें धरणीर तिंपी उडयली. तिंपयेन माती कालयली आनी कालयलेली माती कुर्ड्याच्या दोळ्यांक सारोवन वस आनी सिलोहाम तळ्यांत धुवन काड म्हूण सांगलें. सिलोहाम म्हळ्यार धाडलोलो म्हणून अर्थ. कुर्डो गेलो आनी ताणें धुलें आनी दिश्ट मेळून तो फाटीं परतलो. तोळ ताच्या शेजारची आनी हाच्या आदीं तो भीक मागतना ताका पळयल्ली म्हणाली, भीक मागूंक बसून आसतलो हस्स न्ही. थोडी म्हणाली हस्स तो. हेर म्हणाली न्हय हो ताचे बरी दिसता मात्र. तो त्या मनशानच म्हळें हांवूच तो. ताणें ताका विचारलें तर तुजे दोळे कशे उक्ते जाले. ताणें जाप दिली, जेजू नांवाच्या एकल्यान इल्ली माती कालोवन म्हज्या दोळ्यांक लायली. उपरांत सिलोहाम तळ्याक वस आनी धू म्हणून ताणें म्हाका सांगलें. हांवें वचून धुतस म्हाका दिश्ट मेळ्ळी. ताणें विचारलें तो खंय आसा. ताणें म्हळें हांव नेना. फारिजेव बरो जाल्ल्याची तणकी करतात. तो तांणी आदीं कुर्डो आसलेल्याक फारिजेवां हुजीर व्हेलो. जेजून माती कालोवन ताचे दोळे उगडलेले तो दीस शनवार. ताका दिश्ट कशी मेळ्ळी म्हणून फारिजेवांनी ताचे लागीं परत्यान विचारलें. ताणें म्हळें ताणें इल्ली माती कालोवन म्हज्या दोळ्यांक लायली. हांवें धुलें आनी आतां म्हाका दिसता. तोळ फारिजेवां मदले थोडे म्हणाले, हो देवाचो मनीस न्हय, कित्याक तो साबात पाळिना. पूण हेर म्हणाले, एक पातकी मनशान असली हें करचें जाल्यार कशें. अशें तांचे मदें विवाद उपजालो. देखून फारिजेव परत्यान ताचे लागीं विचारी, ताणें तुजे दोळे उगडले म्हणटाय न्ही. आसूं तर ह्या मनशा विशयान तूं कितें म्हणटाय. ताणें म्हळें तो एक प्रवादी. तो मनीस न्ही जाय की आदीं कुर्डो आनी उपरांत ताका दिश्ट मेळ्ळी म्हणून पातयेवंक जुदेव काबूल जाले नात. देखून ताच्या आवय बापायक आपोवंक धाडन. हो तुमचो पूत मू जल्मातावन तो कुर्डो म्हूण तुमी म्हणटात अस्वे, तर आतां ताका दोळे दिसतात कशे म्हणून तांणी सवालां केलीं. ताच्या आवय बापायन जाप दिली, हो आमचो पूत आनी तो जल्मातावन कुर्डो हें आमी जाणाव. पूण ताका आतां दिसता कशें आनी कोणें ताचे दोळे उक्ते केले हें आमी नेनाव. ताचे लागींच विचारा, तो प्रायसो आपणा विशयान तोच सांगतलो. जुदेवांच्या भियान ताच्या आवय बापायन अशें म्हळें. कित्याक कोणी जेजू क्रिस्त म्हणून पासारी जाल्यार ताका सिनागोगा भायर घाली जाय म्हूण जुदेवांनी हाच्या आदींच थारायिल्लें. देखून ताच्या आवय बापायन तो प्रायसो ताचे लागींच विचारा म्हणून म्हळें. अशें आदीं कुर्डो आसलेल्या त्या मनशाक जुदेवांनी दुसरे फावटी आपयलो आनी ताका सांगलें, देवाचे नांवे सोपूत घालन सत सांग. तो मनीस पातकी म्हणून आमी जाणाव. ताणें जाप दिली, तो पातकी वा न्हय तें हांव नेना. इतलें मात्र हांव जाणा, हांव आदीं कुर्डो आसलो पूण आतां म्हाका दिसता. ताणें ताका विचारलें, ताणें तुका कितें केलें. तुजे दोळे ताणें कशे उक्ते केले. ताणें जाप दिली, एक फावटी हांवें तुमकां सांगून जालें पूण तुमी ताका खाण दिले नात. परत्यान तुमकां कित्याक तें आयकूंक जाय जालां. तुमी ताचे शीस जावंक कुशी व्हरतात कितें. तितल्यार ते ताका खिंडून म्हणाले, तूं ताचो शीस, आमी मोइजेचे शीस. मोइजे लागीं देव उलयल्लो म्हणून आमी जाणाव. पूण हो मनीस खंय तावन आयला तें आमी नेनाव. त्या मनशान जाप दिली, विचित्र संगत ही. म्हजे दोळे उगडलेलो मनीस हो, तरी तो खंयचो म्हणून तुमी नेनात. देव पातक्यांक आयकना म्हणून आमी जाणाव, पूण आपणाची भक्त आदारन आपणाची कुशी करतल्यांक तो खंडीत आयकता. कुर्डो जावन जल्मल्ल्यांचे दोळे कोणेंय उक्ते केले म्हणून आमी येदोळ पर्यंत आयकल्ले ना. हो देवाचो मनीस न्हय जाल्लो जाल्यार तो कितेंच करूंक शकतो ना. ताणें ताका म्हळें, पातकांत जल्मून ल्हान व्हड जाल्लो तूं आमकां शिकोवंक भायर सरलाय कितें. आनी ताणें ताका भायर घालो.
अत्मी कुर्डेपण. ताका भायर गेल्ली खबर जेजूच्या कानांत पडली. तो ताका मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारलें, देवाच्या पुताक तूं सत म्हणटाय? ताणें जाप दिली, सायबा तो कोण म्हणून म्हाका सांग, हांव सत म्हणटा. जेजून ताका म्हळें, तुवें ताका पळयलाय, तुजे लागीं उलयता तोच तो. ताणें म्हळें, हांव सत म्हणटा सुमिया. आनी सर पडोवन जेजूक ताणें नमस्कार केलो. तितल्या जेजून म्हळें, नितीचें पायसल दिवंक म्हणून हांव ह्या संवसारांत आयलां. कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयलां. ताच्या सांगात आसलेल्या थोड्या फारिजावांनी आयकून ताचे लागीं विचारलें, तर आमी कुर्डे गाय? जेजू तांकां म्हणालो, तुमी कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुमी गुन्यांवकार जाते नात. पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुमी म्हणटात जाल्ल्यान तुमी पातकांतच आसात. देवाचें उतर हें वाखणे तुका क्रिस्ता. कुर्ड्यांक दिश्ट मेळचे खातीर आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावचे खातीर हांव आयलां म्हणटा जेजू. देखून आमच्या थंय कितलें कुर्डेपण आसा म्हणल्यार आज आमकां कळटलें. आमच्याच कुटुंबांत हांव, आमच्याच सैऱ्या दैऱ्या मदले, आमच्याच शेजारी, आमच्याच पिरकजींतले, आमच्याच गांवांतले, समाजांतले, तशेंच राज्यांतले आनी देशांतले, तांचे घर सोडणगी, घरदारांत आशिल्ल्या आपणाच्या कुटुंबादारांक सोडणगी, सैऱ्यांदारांक सोडणगी कित्याक भायर वेतात? आतां जायते जाण तुमी गेल्ल्यात, जल्माल्ल्यात खंय ती चिंतून पळया, शिकिल्ल्यात व्हड जाल्ल्यात खंय सर चिंतून पळया. गांव कित्याक सोडलो तुमकां असं विचारा. माय बाबाक नाजाल्यार भावा भयणीक, बायले भुरग्यांक सोडून कित्याक तुमी घर सोडून आनी एका जाग्यार गेल्ल्यात? आनी त्या जाग्यार गेल्ल्या उपरांत ती तो जागो सोडून आनी दुसऱ्या जाग्यार कित्याक गेल्ल्यात? आनी तोय जागो सोडून आनी चड पयस कित्याक गेल्ल्यात? आनी वचून तसात. पयलें गांवांत रावल्यार हेमकोंड म्हणून, बंबय गेल्यार सर्ग म्हणून, बंबयंत खरगां येताना दुबय जाता सर्ग म्हणून, आनी दुबय आसतना दाबाव पडटना खंय कॅनडा या अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया आनी कितें सर्ग म्हणून चिंतून आमी गांवांत घाव बदलून जियेवन आसा. भाव भयणीन, ह्या सुटकेच्या रित्र्या वेळार म्हणजे एका शिकोण्यात हांवें सांगलें, ह्या संवसारांत मनीस खंयसरी सुरक्षीत ना. ह्या संवसारांत मनीस खंयसरी खंयच्याय गांवांत, खंयच्याय जाग्यार सुरक्षीत ना, खंयच्याय देशांत सुरक्षीत ना. मनीस सुरक्षीत आसा एकच जाग्यार. आनी तेका म्हणून विचारलेल्या वेळार तांणी म्हळें, सरकार म्हणून ना, आमी संवसारांत आसतना सुरक्षीत, आमी जेजू सवे आसल्यार मात्र, जेजूच्या एकवटांत आसल्यार मात्र, जेजूच्या मोगांत आसलेल्या मात्र, जेजूच्या उजवाडांत आसलेल्यार मात्र न्ही, जेजू सांगात ताच्या पांया तळा मरये बरी बसून आसता जाल्यार मात्र आमी सुरक्षीत. हांवें रावसो गांवतो, हांवें वेसो देशतो, हांवें भोंवसो संवसार, म्हजो कांय स्वंत न्ही. हांवें रावसो गांवतो, हांवें वेसो देशतो, हांवें भोंवसो संवसार, म्हजो कांय स्वंत ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक, पयनार पयनार आसा हांव पयनार, जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या, संवसार सोडून वेतेल्या एक देस. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक, पयनार पयनार आसा हांव पयनार, मोल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या,
संसार सांडून वेतेल्या, सर्वांग सांडून वेतेल्या, सखड सांडून वेतेल्या. देखून परगांवांत वावर चेकली बहीण हांगा गांवाक आयल्या वेळार शुक्रा शेनवार हांगाच येवंक ते सुखाना. व्यवस्थित रितीर हांगा ती गांवांत आसतना 2 या 3 म्हयने रजेर आसल्यार हांगासर रेतेरेक येवंक ते सुखाना. पूण त्या बहिणीन गांवांतच जागो कान गेला, गांवांतच घर बांदला आनी तिच्या कुटुंबादारांत तिच्या सैऱ्यांदारांत पयस जागो काडून घर बांदून तिणें हांगासर रावाजें म्हूण चिंतून तिणें घर बांदलें. पूण आयले वार ती फाटीं वेताना खंयसर ती काम करूंक वेता थंयसर फाटीं वेताना तिणेंच म्हाका सांगलें, म्हाका हांगा ही शांती ना फादर, म्हाका हांगा ही शांती ना फादर. थंय गेल्यार हांव जालें, म्हजें काम जालें, म्हजो जेजू जालें, उरलें कोणी म्हज्या कोपरेक येनात फादर. देखून म्हजे कडेन जोडिल्लें आसा वय, मात्र न्ही म्हाका कामी आसा वय, पूण म्हाका हांगा रावोंक नाका फादर, म्हाका थंयच फाटीं वचूंक जाय फादर. थंय गेल्यार म्हाका कांयच कोणाचें उपाद्र नात फादर. हांव जालीं, म्हजें काम जालें, म्हजें मागणें जालें, तुमची शिकोवण आयकून जाली सगळो दीसभर आनी म्हज्या इतल्याक कोणाच्यो दोशी नात फादर म्हणून ती फाटीं गेल्या परगांवाक. पूण उरले परगांवा फाटीं गेले त्या खातीर न्ही, विटामीन एम जोडच्या खातीर. विटामीन एम, विटामीन एम म्हळ्यार तुमकां कळल्यार पुरो. एक फावट एकलो येजाक एका कुटुंबाक भेट दिता. कुटुंबाक भेट दिवन सगळ्यां कडेन बसून उलयता, तांकां देवाचे उतार दिता, बावडटान तांणी जे म्हूण सांगता, एकामेका तांणी सोसून वरीचे, एकामेका तांणी सुदारसी जे म्हूण सांगता सांगता निमाणे पाद्र्यापान एक सवाल विचारलें, हें आयकतात गी ना गी, देवाचे उतार मानून घेतात गी ना गी म्हणून सोदून काडूंक पाद्र्यापान सवाल विचारलें. तर तुमी आसात, माव माय आसात, पूत सून आसा, नात्रां आसात, देर आसात, सकट तुमी एकाच घरांत तुमी सकट हांगा जीवन आसात, तर तुमकां कितल्या जाणांक सर्गाक वचूंक जाय म्हणटाना सगळ्यांनी हात उबारलो सुनेन एकल्यान शिवाय. सगळ्यांनी हात उबारलो, आमकां खंय वचूंक जाय, सर्गाक वचूंक जाय म्हणून सगळ्यांनी हात उबारतना सुनेन हात उबारूंक ना. पाद्र्यापान विचारलें, तांकां सगळ्यांक सर्गाक वचूंक जाय, तुका वचूंक नाका गी म्हणटाना सून म्हणाली, ती सगळीं सर्गाक गेल्यार म्हाका हांगाच सर्ग न्ही फादर म्हणाली. ती सगळीं गेल्यार तुजे भोंवतणी तूं एकलोच आसा, जेजू एकलोच आसा, तर हांगाच सर्ग भाव भयणीनो. जेन्ना तुजे भोंवतणी आसा तर जेजूक वळखान नातलें, सतमानी नातलें, जेजू एकवटान नातलें, खाळोकांत आसलें, तुका सर्ग जायना, तुका जाता खर्ग. देखून तू जेजू एकवटांत रावा. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतेच्या बंदराक हांव पावता, शांतेच्या बंदराक. तुमचे पैकी कितल्या जाणांक दोळ्यांक दिश्ट आसा हात उबारा. थोड्यांक नांगी दिश्ट गैरी जाल्ले. कोणाक दोळ्यांक वक्लां आसात, वक्लां हात उबारा. कोणाक दोळ्यांची इल्ली कितें म्हणटात दिश्ट उणी जाले हात उबारा. कोणाचे दोळ्यांचे कॅट्रॅक्ट ऑपरेशन जालां हात उबारा. कोणाचे रेटिनाचें कितें प्रॉब्लेम आसलें तें ऑपरेशन जावन कोणाचें सारकें जालां कोणी आसा जाल्यार हात उबारा. ही दोळ्यांची दिश्ट जोडच्या खातीर तुमचे रेटिना सारकें करूंक, तुमचे कॅट्रॅक्ट सारकें करूंक, आमच्या दोळ्यांची दिश्ट सारकी करूंक वखलांक आमी पयशे दिता, डाक्टराक आमी पयशे दिता, सर्जरी केल्ल्याक आमी पयशे दिता. मात न्ही कितले फावटी डाक्टरान आपयल्यार थंय वचून आमी पयशे खर्चिता. वय मू आत्मीक दिश्ट जोडूंक कितले खर्चिल्यात तुमी. आत्मीक दिश्ट जोडूंक कितले खर्चिल्यात तुमी. हें आज हर एकल्यानी विचारीचें. आमकां हर एकल्याक दोळ्यांची दिश्ट आसा, पूण आत्मीक दिश्ट कितली तुवें आनी हांवें जोडल्या.
कोणे आत्मीक दिश्ट जोडल्या तांकां हो संवसार मेला. देखीन हांव उक्त्यान सांगता, म्हाका आत्मीक दिश्ट मेळ्ळ्या देऊन म्हाका सव मेला, म्हज्या कुटुंबाच्यांक हांव मेला. तांणी पुरूं ना तितलेंच, पूण हांव मेला. म्हज्या सैऱ्या दैऱ्यांकी हांव मेला, म्हज्या इश्टा मंत्रांकी हांव मेला, म्हज्या समाजाकी हांव मेला. ह्या देशाक मात्र न्ही, सगळ्या संवसाराक हांव मेला. कित्याक म्हाका मेळ्ळ्या आत्मीक दिश्ट देखून ह्या संवसाराक हांव कुड्डो जाला. ते सांगतना तुमकां बेजार जाता, पूण म्हाका बेजार जायना. ह्या संवसाराक आनी ताच्या वस्तूंक हांव कुड्डो जाला. जुवांचें पयलें पत्र आवासवर 2:15-17 1 John chapter 2:15-17 कितें म्हणटा? या संसाराक आणि तातूंत असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला देखून नाकात. हांव भुलाना, खंयच्याच वस्तूंक हांव भुलाना. हांव कुड्डो जाला देखून ह्या संवसाराक हांव भुलाना, संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूक हांव भुलाना. देखून भुला नाकात म्हणटा देवाचें उतार. जो कोण संसाराचो मोग करता आनी कोण कुड्डो जावना ह्या संवसाराक, तो संवसाराचो मोग करता, ताचे ते बापाचो मोग ना. देखून तो बापाचो मोग करूंक शकना. देखून हांवें सांगलें संवसाराक कुड्डे जाया. ह्या संवसाराक कुड्डे जाया. नाजाल्यार वडलो भावान सांगलें न्ही की हांव मोग करता जेजू, हांव मोग करता जेजू करूंक जायना. संवसाराक आमी कुड्डे जायना तर, जावंक ना तर आमकां कोणाक देवाचो मोग करूंक जायना. देखून तो कितें वाचलें परत्यान वाच? या संसाराक आणि तातूंत असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला ह्या नाकात. संवसाराक तुमी भुला नाकात. कुड्डे जाल्यात तर तुमी भुलानात. खंयच्याच वस्तूंक तुमी भुलानात. खंयसरी वचूंक तुमी भुलानात. कितें घेवंक तुमी भुलानात. कितें खावंक तुमी भुलानात. कितें संवसारी रितीन बरें बरें न्हेसोवंक तुमी भुलानात. पार्ट्यो करूंक, दाबाजो करूंक, संभ्रम करूंक, जुबल्यो आचरण करूंक तुमी भुलानात. कोण ह्या संवसाराक कुड्डो जाला तो मात्र हें उतर पाळूंक शकता. आनी जो कोण संसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. संवसार दिसना जाल्यार हांवें कसो मोग करयेत? हांव संवसाराक कुड्डो जाला, म्हाका संवसार दिसना तर हांवें कसो मोग करयेत? देखून कोण संवसाराचो मोग करता तो कुड्डो जावना. कोण ह्या संवसाराचो मोग करता तो कुड्डो जावना. आनी की देखून कितें वाचलें परत्यान वाचती वळ? या संवसाराचो मोग संवसाराक करता जो कोण संसाराचो मोग करता मोग करता. ताचे ते बापाचो मोग तो ना. देवाचो मोग करूंक शकना. आनी संसारात असलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाचे वंदवण्यो देखून ह्या संवसाराचो मोग करता जाल्यार दोळ्यांची पुसलावणी मात न्ही, रक्त मांसाच्यो वडण्यो, वंदवण्यो, आशा, ताळण्यो दोळ्यांची मात फसलवणी न्ही. हें पळयजे, तें पळयजे, हाका पळयजे, ताका पळयजे, हांगा पळयजे, थंय पळयजे, थंय वचून पळयजे, आनी कितें कितें पळयजे. दोळ्यांची पुसलावणी. तशेंच जीवनाची पोकळ आनी दौलत तूं जिवानाच्या पोकळ दावला त्या फाटल्यान, पयशां फाटल्यान. हे सगळे बापात न्हय, बागार संसारात आयिल्ले. आतां जोडुल्लो दूड फावान आतल्याक आनी गॅस मेळना म्हणून, पेट्रोल मेळना म्हणून, खाली डिझेल मेळना म्हणून थोडे आतां हाजेर सोशल मिडियाचेर थोडे मेम्स आयल्यात. गॅस ना म्हणून एकली कितें करता, 2 इटे दवरता ती आनी ताच्या पोंदा कितल्यो वाती पेटोवन दवरता आनी त्या इट्या वयर तोपलें दवरून 1 कप चाय करून पियेता. आनी एकलो आतां ही मेम्स आमचो आसा न्ही एकलो मोडें, ताणें सांगलें तो ल्हान आसतना खंय गटारांत हांव गटाराक पायप दवरतालो खंय, एक तोपलें उमतें घालतालो खंय, त्या दंपलाक एक वट्टो करतालो खंय, त्या वट्ट्याक एक पायप शिरकातालो खंय, गटाराचो गॅस येतालो खंय, तो ताच्या हाका खंयच्याक त्या दळा गॅस स्टवाक लावन च्या करतालो खंय. त्या दळ स्टव आसले की असले पिशे आसात आमचे मदें. भाव भयणीन तूं संवसाराक कुड्डो जावंक ना जाल्यार हें सकट तुका दसतलें. आनी कितें दसतलें? दोळ्यांची पुसलावणी, जीवनाची पोकळ धवळत. पोकळ दावलात. पळया न्ही गी आतां जिवाच्या अकलासाक 20,000 आसल्या कडेन 80,000 दिवनी टिकेट मेळटा गे म्हणून. जिवाचे अकलास आसले सीदा थंय घालपातोन मंगळूर फ्लायटान म्हणून घालपातोन आनी खंय वचून आनी खंयच्या देशाक वचून आनी खंय वचून खंय वचून एका दिसान पावचे न्ही, थोड्या वरांनी पावचे, आतां एका हप्त्यांनी पावच्या बरी आज वाट सोदून आसात.
तुझी पोखळ धावलात हे सगळे बाप हातावन नाही ये बापा तावन येना बगार संसार हातावन आयिल्ले वडल भावान बरें सांगलें न्ही पळया ते सकनी अंतराळा वय ओम वय ना ते लुवा ना ते रासकरी ठंका तरी देव पोसता आमकां पोसोनांगी कंडी जावन सर उत्तीम तुम्ही तांच्या की आत्म्या म्हज्यात अधीर जायनाका काय भियेनाका आत्म्या म्हज्यात अधीर जायनाका काय भियेनाका पूण कोण सुरक्षीत आतां मुखार ऐका संसार आणि ताचे वंदन्यो ओ संवसारांत तरतलो वंदन्यो वडण्यो आशा ताळण्यो आनी पुराय तुजी धावलात आनी कितें म्हणटा तुजी संपत्ती सकट अंतरतली पूण देवाची खुशी करता तो सदांच आळबाळटा देवाची खुशी करता तो मात्र सदां काळबाळटा हांगा वचते रे वेळार निमाणे दिसा एक शिकोन आसली भाव एंड्रूची देवसार फाटी येता म्हणून आनी ताका ती सगळी शिकून दिवंक जावंक ना म्हळ्यार खंयसर फाटी येता खंयच्या परिस्थितीन तो फाटी येता खंयच्या परिसरांत तो फाटी येता कसलें तुजें जिवीत जाल्यार तो फाटी येता म्हणल्या भशेन थंय बऱ्यांतली बरी शिकून ताणें दिली आनी शिकून दिताना ताणें एक सवाल केलें देवसार खंयचो कल्लर पसंद म्हणून देवसार खंयचो कल्लर पसंद म्हणटना आमचो भाव जॉन्सानी आसलो जॉन्सानी बसून आसलो रितीरेन ताणें सट्टकन म्हळें तांबडो म्हणून बाबा एंड्रू म्हळें तांबडो न्ही तुवें घालाय पळय तोच म्हणालो आनी त्या दीस बाबा जॉन्सनान घाल्लें हय ताजी शर्टी काळें पॅन्टी काळें सगळें काळेंत घाल्लें ताणें पूण आज ताका पळय आसा ती दोवें घालून आयला अर्थ आसा बाबा म्हयनेन अर्थ आसा खंय काळोख आसा थंय तो बेगीन धांवन येता जावं पुरो हांवें काळें घाला म्हणजे येता देखून आज थोडी आसात अन्य धर्मांत वयर तो सकलाम आसा काळी घालून आसात तांचे भितर कोण आसा तुमकां कळीत ना म्हाका कळीत जालां 31 वर्सां पयलें तांचे बायलां काळें घालून येतात पुरो तांचे भितर तांचे कितें पुरो चलता तुमकां गोत्त ना कितलो आर्ट नेट चलता कितलें तांचे मेकअप चलता कितलें तांचे कुडीची सोबाय वाडोवंक शकता तुमकां कळीत ना आनी थंय दांपोवच्या खातीर तांचे दादले पोर धवें धवें थंय नसून कित्याक येतात म्हण तुमकां कळाची आनी तुमी सबार जाण ही जानवाय तुमकां ना देखून पवित्र पुस्तकाची जानवाय तुमकां ना देखून तुमी फटवण पडल्यात तांच्या इश्टागतीन पडल्यात आनी तांचे मारिपात सैतान ताजें कामां करता देखून ओडोली सांगलें आन बावाडटा सांगता तुमी तुमच्या जिणेच्या जुवांक खांद मारी नाकात 2 Corinthians chapter 16 verse 14-15 आन बावाडटा सांगता तुमच्या जिणेच्या जुवांक खांद मारी नाकात 2 Corinthians chapter 6 verse 14 and 15 ऐका कोरिंथीकारां बयलें दुसरें पत्र बसवर 14 आणि 15 तुमच्या जिणेच्या जुवाक तुमच्या जिणेच्या जुवाक जावन दे आतां परत सांगता हांगा वस्तरेत्र वेळा जायते दाखले दिल्यात जिणेच्या जुवाक मात्र न्ही तुमच्या बिझनसांत पार्टनरशीप जावं दी या तुमचे इश्ट जावं दी या कोणाची सालाव विचारूंक येतात जाल्यार सारकें ऐका तुमचो जिनियस सांगातीन मात्र न्ही तुमचो बिझनेस पार्टनर आसा जाल्यार या तुमी कोणाची सलाह विचारूंक येतात जाल्यार या कोणी तुमचो इश्ट आसा जाल्यार आनी साबार सांगता अणभवार्थ्या सोवें तुमचो वेव्हार आसा तर ऐका अनुभवार्थ्या सांगता खान दिनाकात इश्ट जावन दी इश्टीन जावन दी खाली तो दाखला हांवें दिलो त्या भयणीचो हांगा रडली ती मागीर पुताचो फ्रेंड ज्योतिशाचो पूत म्हणून व्हडलें ताज महाला बरें व्हडलें महाल बांदला म्हणून पुतान म्हळें आवयक आनी बापायक आपोवन व्हेलें थंय गेल्ल्या उपरांत तांकां कळ्ळें पुताचो इश्ट वयतो पूण ताचो बापूय ज्योतिशी आनी असलें घर बांदलां व्हडलें रावळ्यारा भशेन पॅलसा भशेन हांगा देवाचें वता ऐकत आनी ती भयण गळगळ्यान रडोन मागीर हांगा दिंबयेर पडोन तेणें भोगसाने मागलें जेजूची आमी फटवून पडल्या सोमी आमी पसवून पडल्या सोमी तीच म्हणाली मागीर तिच्या सुत्रान हें व्हडलें व्हडलें रावळ्यार ताणें बांदलां दुबळ्या धाकट्यांक फटोवन फटी मारून आनी तांचे पयशे अन्यायान अनितीन खामावन ताणें बांदलां आनी तातूंत आमी भागीदार जाले हांव म्हणून ह्या फुडें आमच्यो शिकोवणी अश्यो आसतल्यो की भाव भयणीनो तुमची धर्ण हालतली
वही या नाही माथ्यावर वांजेला वसवर 5:30-7 आज तुमच्या मुखार 2 आसा वही या नाही एक तुम्ही देवाचे या सैतानाचे दुसरो तुमकां ऑप्शन ना हांगा जाय तें जाय अर्दें जाय हें अर्दें तें अर्दें ना एकच वही या नाही. मॅथ्यू 5:37 तुमचे उलोवणे जाय तुमचे उलोवणे जायचे वय वा न्हय वही वा नाही. हाचे प्रसडीत कितेंय असल्यार ते देवसारांतावन येता. तुम्ही तुमची विसवणी जायचे वही वा नाही. आता पाठी वस ओडोल खंय रावयलें 2 Corinthians chapter 6 verse 14-15 आन बावाट ते सांगता अनबर ते सांगता खान दिनाकांत दिनाकात बऱ्यान आनी खोट्यान एकजोत जावन वेचे कशें उजवाडान आनी काळोखान सांगता जिवचे कशें उजवाडान आनी काळोखान सांगता जियोवचें कशें बऱ्यान आनी वायटान सांगता आसचें कशें देवान आनी देवसरान सांगता मेळचें कशें मोगान आनी रागान कशें जियेवेत सतान आनी फटीन कशें वशें सांगता. देखून आमी ह्या संवसाराक मरना जाल्यार कुर्डे जायना जाल्यार आज आमी असल्या पातकांत पडटा काळोखाचीं कामां आमी आदारता. हाच्या दुसऱ्या वचपांतच आमकां सत्राय दिल्या जुआंवचे एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 5:8-14 Ephesians chapter 5 verse 8-14 एक काळार तुमी अनकर जावन आतांय आसल्यात देवाचे उतार दिल्या उपरांत तुमी स्विकार करना जाल्यार एका काळार आमी अनकारांत आसल्या वय आमकां कित्याक पयत पुसाय जानवाय नातली दितलोय नातलो आमी आयकूंक नातले वाचूंक नातले आमकां कोणी कळीत ती करूंक ना. पूण आतां कळीत केल्ल्या उपरांत तुमी जर तर आनीक काळोखांत रावतात तुमचें जिवीत अशें नास जाता की तें सांगूंक जायना. ते मागीर तदाळ तुमी उलो मारल्यार तदाळ तुमकां कोणी येवचो ना तुमच्या आदाराक. एका काळार तुमी एका काळार तुमी अनकर जावन आसल्यात अनकारांत आसल्यात न्ही तुमीच अनकार जावन आसल्यात काय म्हणटा देवाचे उतार. आमी अनकारांत आसल्या न्ही आमीच कितें जावन आसल्या अनकार जावन आसल्या आमीच सैतान जावन आसल्या आमीच देवसार जावन आसल्या आमीच ताचे दालाली जावन आसल्या आमीच ताचे दूत जावन आसल्या कित्याक तो काळोख. देवसार म्हळ्यार काळोख अत्मीक काळोख देव म्हळ्यार उजवाड अत्मीक उजवाड दैवीक उजवाड आमीच काळोख जावन आसल्या. आता सोम्या थंय तुमी उजवाड जावंक पावल्या आमी संपूर्ण तरां सोम्या थंय आयिल्ल्या वेळार आमी उजवाड जाता. सोम्या सोम्या रावल्या वेळार आमी उजवाड जाता. सोम्याक आमी स्विकार केल्ल्या वेळार आमी उजवाड जाता. सोम्याक आमी सत मानलेल्या वेळार आमी उजवाड जाता. सोम्याक आमी धैर्यान परगट केल्ल्या वरवीं आमी उजवाड जाता. सोम्याच्या एकवटांत रावून ताची सेवा केल्ल्या वरवीं आमी उजवाड जाता. ताका निरंतर स्तुती करून ताका महिमा दिल्ल्या वरवीं आमी उजवाड जाता. कित्याक सांगता म्हणजे करूंक सुरू करा ना जाल्यार तुमी करतले तुमी फाटीं सरतात काळोखा फाटीं वेतात काळोखाच्या कामांत नास जातात भाव भयणी. हांगा उबे रावल्यार खाली सत्राय मात तुमच्या फाटल्यान येवन देंवन सकलायल्या उपरांत कोणाक सत्राय दिवंक वचना आयकले म्हूण सगळें पाळीचें म्हण तुमची पाट तापून आमी सांगूंक वचना. मुखार वास देखून उजवाडाच्या भुरग्यां बरी सला आमी उजवाडाचीं भुरगीं ह्या फुडां उजवाडाच्या भुरग्यां बरी सला कित्याक सर बरेपण पवित्रपण आनी सात्विकपण उपजाता उजवाडात बरेपण पवित्रपण सात्विकपण कालतेपण भक्तीपण आनी कितें विश्वासीपण आनी सगळें बरेपण उपजाता उजवाडात. आतां उजवाड म्हळ्यार कोण देव जुआंचें पयलें पत्र 1:5 पयलें उजवाड म्हळ्यार कोण देव जावन आसा उजवाड. 1 John chapter 1:5 देव म्हळ्यार उजवाड देव जावन आसा उजवाड. ताचे थंय काळोखच ना. त्या उजवाडांतून उपजाल्लो जेजू जावन आसाय उजवाड. त्या उजवाडांतून उपजाल्लो पवित्र आत्मो जावन आसा उजवाड. ते उजवाड म्हळ्यार देवातून उपजाल्लें देवाची उतारी जावन आसा उजवाड. त्या विशयान आनी एक वर भरती एक वर शिकोवन दिवेत. देव उजवाड जेजू उजवाड पवित्र आत्मो उजवाड देवाची उतारी उजवाड. ह्या 4 शिवाय आनी खंयची जानवाय संवसाराची उजवाड न्ही. वास मुखार सोम्याक कितें मानवता ते सोदून काडूंक शिका. हें गरजेचें. आतां शिकोवन दिता हांव म्हाका मानवाचें करिनाकात म्हाका मानवाचें करनाकात सोम्या कितें मानवता तें करा. काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाका. ह्या फुडां काळोखाच्या कामांक निर्फळ कामांक तांतूं फळ ना हात घालूंक वचनाकात. तितलेंच न्हय तसल्या कामांचेर तुमी निशेध उसारा. निशेधी उसारी जे काही तुम्ही ते हात घालचो मात्र न्ही कोणी करता जाल्यार तूं करताय गो करताय भुरगीं करता तुमी निशेध उसारीचे. तुवें आवय बापूय जावन तुमची भुरगीं काळोखाची कामां करता जाल्यार तुमी आवय बापायनी निशेध उसारीचे.
हांवें हो दाखलो तुमकां दिला. जल्माल्लें भुरगें कुवेट, व्हड जाल्लें कुवेट, शिकल्लें 10वी पर्यंत कुवेट, 11व्या आनी 12व्याक हांगा आमच्या कोडयाळांत ताका हाडलें, हॉस्टेलांत ताका दवरलें, कॉलेजींत ताका भरती केलें. पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत इश्टगात ताका, वायट सवय ताका, पिवोन ताका, ड्रग्स ताका, मातने चेड्यांची ताका चंगाय ताका, जायत्या चेड्या सांगाता भोवन कुडीची दादोसकाय जोडची आशा ताका. मागीर आवय म्हाका फोन कर म्हणटा. वार्डनाचें आयकना, लेक्चरांचें शिकयतल्या लेक्चरांचें आयकना, प्रिंसिपलाचें आयकना. फादर ताका तिके कावन्सिलींग दिया. आवय बापाचें आयकनातलीं, लेक्चराचें आयकनातलीं, वार्डनाचें आयकनातलीं, प्रिंसिपलाचें आयकनातलीं, वळख नातलें म्हजें कोणी आयकता गे. बेश्टें सांगूं ना जेजून मुजे पासोत तुमी रडा नाकात, रडा तुमी तुमचेच पासोत, रोदान करा, बोबाट मारा, भुरग्यां पासोत तुमच्या रडा, रुदान करा, बोबाट मारा, भुरग्यां पासोत. हांगा आमी भुरग्यांक वयर येवंक अवकाश दितालो. तांकां देवाचें उतार बायहाट कर न्हय सांगूंक आमी अवकाश करून दितले. तांकां कंतारां करूंक आमी अवकाश करून दितले. आज तीं भुरगीं कितें जाल्यां तर तांच्या आवय बापाय तावन ती आमी आयकल्लें ना. ती देवाचें उतार वाचतात ना, कंतारां म्हणटात ना, मागण्यान ती सांगाता बसतात. हांगा स्तुती गायन जातलें सकाळीं. हांव पट्टे आसा न्ही कदाळे तुमी पळयतात. आमचें जें जिया बाळ रिक्सानाची मम्मी फुल्ली आराधन करून स्तुती करूनच आसा. हे भुरग्यां हांवें तिका पळयलें, ताचे दोळे तिच्या पांयांचेर आसात. कशें पांय बदलिता पळोवन कशें हांव वेचमेत पावलो भावा भयणीन. ताजे उपरांत वयर पळयले हात कशे हालतात म्हणून. कोणात हांव शिकलें तें? हांवें ल्हान आसतना म्हज्या आवयच्या आवयत हांव शिकल्लें तें. जेजू म्हाका कोको दी, मेमे दी, पापो दी, मोगान तुज्या. कोको मेमे खातलो, पापो दिल्लो नेस्तलो, मोगान तुज्या. कोणे शिकयल्लें? कोणा कडेन मागूंक? जेजू म्हाका कोको दी, मेमे दी, मोगान तुज्या. कोको मेमे खातलो, पापो दिल्लो नेस्तलो, मोगान तुज्या. तें शिकयल्लें मात्र न्ही. केदाळे हांव तांकां देवाचें उतर दिता सांगता न्ही, कितें तें सांग म्हाका. म्हाका ह्या दोतोन शिकयल्या टिचरांनी आनी काल शिकयलें म्हाका खंयचें उडास ना. हें बरें उडास सकयता. कितें तें सांग म्हाका. एक देव एक भावाट. अरे का कितें तें सांग म्हाका. दोन पळयो मैजेच्यो, एक देव एक आत्मो एक भावा. कितें तें सांग म्हाका. तीन ते एक पात्रियार्क, दोन पळयो मैजेच्यो, एक आत्मो एक. कितें तें सांग म्हाका. चार सोग एवंजलिस्ट, ते एक पात्रियार्क, दोन पळयो मैजेच्यो, एक देव एक आत्मो. कितें तें सांग म्हाका. धा उपादेश मैजेचे, 9 कोर आन्याचे, 8 बागी सोम्याच्यो, 7 सक्रामेंत, 6 बाना सोऱ्याची, 5 पातो दाविदाचे, सोग एवंजलिस्ट, ते एक पात्रियार्क, 2 बळयो मैजेच्यो, एक देव एक आत्मो. आतांची तुमी पोरवांच्या वस्तेर येता वेळार सांगलां आयलीं खंय घालपाचो आयलीं खंय सदांय हाजेर खंय ऑनलायनीर पुराय टॉयस चेडून जालां 4 वर्सांचें आनी की टॉयस आनी 5 वर्सां जाताना टॉयस नाका बॉयस आनी 6 वर्सांचें जाताना टॉयस आसात बॉयस आसात. इट्स माय चॉयस. आसा तुमच्या दोळ्या मुखार तुमी हें पळोवंक मेळटलें आनी तुमी रडटल्यात. आनी म्हणटा भाऊ स्टॅनी आतां 4 वर्सां जाल्ल्या उपरांत की डायपर्स खंय सकाळीं डायपर, दनपारां डायपर, सांजे डायपर, राती उठल्या वेळार डायपर, मदें राती डायपर, एका हप्त्याची डायपर एक बरो बांदून उडोवन आयला रानांत. सांगूंक जायतें आसा भाव भयण सत्राय. मुखार वास आता. ती गुटान करतात ते विशीं उलोवंक पर्यान लज दिसता. गुटान करतात काळोख म्हणटा गुटू
आज कोण भियेल्यान पळय, कोणाक देवाचें उतर आयकूंक ना, ती कोणशान बसतात, काळोखान बसतात, इड्यान बसतात, लिपोन बसतात. देवाचें उतार कोणाक आयकूंक नाका, कोणाक तें आयकलें पाळूंक नाका. ती कोणशे सोदतात, कोणशे सोदतात. कोणाक तें आयकूंक जाय, ती धांवून येतात, मरये बरी धांवून येतात, पयले येवन मुखार बसतात. जुआंस वंजेला वचो 3:20 ऐका. खोटेपण आदार तेल्यांक उजवाड म्हळ्यार जायना, ती काळोख सोदतात म्हणटा देवाचें उतर. जॉन चॅप्टर 3:20. जॉन 3:20. खोटेपण आदारतल्या मनशाक खोटेपण आदारतल्या मनशांक उजवाड म्हळ्यार जायना उजवाड म्हळ्यार जायना. आणि आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडू नये आनी म्हूण आपल्यो खोट्यो करण्यो हेरांक दिश्टी पडत म्हणल्यार भियान तो उजवाडा सरशी येना. तो मनीस उजवाड सरशी येना. हें सत भाव भयणी. आज जायतीं जाणां हांगा कित्याक रेती राखनात? तांचें खोटेपण, तांचें अनिश्कळपण, तांचें कितें म्हणटा वायट, तांचें मेळ्ळें, तांचें अशुद्धपण, तांचें सरपातकी जिवीत भायर पडटा न्ही. भायर घालचें कोणें? दोन दारींची तालवार कोण? जीव आनी क्रियात्मक कोण? काळजाचे अत्रेक आसले सोडून दवरलेल्या बरी सांगता कोण? फादर जेरी न्ही. एब्राहिम पत्रांत वचो 4:13. Hebrews chapter 4:13. Hebrews 4:13. तुझे म्हजे आमचे सगळे कशें आसा पळया. सगळे सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन असलेले आमी कांय देवाच्या ना. उतरांतून कितलेंय पयस गेले रे भाव भयणो, एक दीस येतलो आमकां देवा आमकां उबें रावंक पडटलें. त्यो दोळा सगळ्या सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन असलेले कांयच ना. लिपोवन आसलें कांयच ना. सगळे ताचे होजेर उक्ते आणि धोळ्या मुखार सोडवून दवरलेले बरे सगळें आसा. उक्तें आसतलें, दोळे आमकां सोडून धरलेलें आसतलें, कांय लिपोवन आसचें ना, गुपीत आसचें ना. आतां पटी आनी वाच मुखार. Ephesians chapter 5 मुखार वाच. पूण सगळे वस्तू उजवाडा हाडटस तांचे नीज स्वरूप आमकां कळटा. उजवाड्यान तेतान आमकां सगळें दिसता. कित्याक उजवाडाक आयिल्ल्या वेळार देवाचे उतार आयकता पळय न्ही आमची एक एकल्याचें जिवीत आमकां कशें नितळ जालां, बेंडून सवरून नितळ केल्या फांट्या बरें कित्याक जालां? आमी उजवाड म्हणल्यार उतरांत आयिल्ल्या वरवीं. उतरांत तुज्या म्हाका जिवी दिला, जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केला. उतरांत तुज्या म्हाका जिवी दिला, जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका. आमी उजवाडाक आयिल्ल्या वेळार मात्र आमकां दिसता भाव भयणी. कित्याक कसलीय वस्तू उजवाडा हाडटस ती उजवाडटा. उजवाडा काडटाना परस जळटा, उजवाडटा. नाजाल्यार काळोखाक म्हण हांवें सांगलें न्ही गे, एकलो सरदार येतलो काळोखाक येतलो काळें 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 ताका दिसलें खंय काळें म्हणून ताका दिसलें न्ही गे. ताणें काळें केलें हातान काण पण थंय मोव मोव आसा इल्लें साकलें खंय. साकतना ताका कळलें खंय इश्शाप्पा हें शेण म्हणालो खंय. बरें जालें गुड्डयलें मात्र बरें जालें साकलें मात्र गुड्डोवंक ना म्हणालो खंय. बरें जालें शेण इतलें सारें आसतना चकड्यांची तोंडां. आतां हें शेण न्ही, चो गोबर न्ही, ती कस्ताळ न्ही. हांगा वस्त येतल्या वेळार आमचें कस्ताळ कितें गार्बेज कितें तो कचरोचो डब्बो कितें सगळ्यांक कळ्ळा. देखून ह्या वस्त येतल्या वेळार सांगलें एकलो भाव भुरगो भावयक म्हणटा मम्मी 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 कचरा वाला आया है, कचरा वाला आया है. म्हणटा मम्मी म्हणाली वो कचरा वाला नहीं है रे, वो सफाई वाला है, कचरा वाला तो हम है म्हणाली. वो कचरा वाला तो हम है, वो कौन है? सफाई वाला. तो आयला नितळ करून. कचरो घाल्लो कोणें? देखून कचरो आमचे थंय आसा, नितळ करूंक कोण येता? जेजू येता नितळ करूंक. देवाचे उतार धाडटा. आनी निमाणें देखून आमी अशें गायन करता. कितें गायन करता? न्हिदून पडलेल्या जागो जा, मेल्ल्यांतलो उठ, क्रिस्त तुजेर पडजळ घालतलो. न्हिदून पडलेल्या उठ, हांगा सकट उठतात. सबार जाण व्हडल्या व्हडल्या रितीन सॉरी न्ही, सबार जाणांनी तुमी पळयलां वो सेवक तो सेवक फू केल्या सकट पडतात न्ही. आनी कोणी काली तूं आलो गुंडयल्या सकट पडतात काय. आनी थोड्यांक हात अशें केल्या पुरो सकट पडतात. पण ह्या एका जाग्यार मात्र कोणी पडनात, पडुल्ले कोण आसात ते मात उठतात. ह्या एका जाग्यार कोण न्हिदेन पडल्यात, कोण काळोखान पडल्यात, कोण त्या तो कचऱ्यांत पडल्यात, कोण त्या खनकांत पडल्यात, कोण त्या गुंडयेंत पडल्यात, आनी तो कोण नासांत पडल्यात. ते हांगासर उठतात.
देखून तुमकां पडच्या जाग्यार वचूंक जाय की तुमकां उठच्या जाग्यार उठोन मुखार वचूंक जाय की म्हळ्यार तुमकांच तुमी विचारा. ते कितें म्हणलां? उठ, निधन पडलेल्या जागो जा, उठ, निधन पडलेल्या जागो जा, मेल्ल्यांतलो उठ. मेल्ल्यांतलो उठ. मात तुज्या कुडीन तूं मरो नाही पूण तुज्या आत्म्यान तूं मेलाय. आत्म्याचें कुर्डेपण घेवन बसलाय ते मरण. उठ, मेल्ल्यांतलो उठ. क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. आनी क्रिस्त तुका तुवें होगडायल्लो तो उजवाड तो परत तुका दितलो आनी तुका परजळ घालतलो. देखून किर्तन 34 वळ 5 सांगता न्ही गे, Psalm 34:5. तुकाच तूं हाड त्या सरस्परा मुखार, तुजी नदर ताचेर दवर, तुजी दिश्ट ताचेर घाल, तुजे मुखामळ परजळटलें म्हणटा. ऐका, ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. कित्याक आमचे मुखामळां परजळना? कित्याक केदाळ बावुल्ली? कित्याक केदाळ काले म्हणटात शेळमोडी? हांगा स्तुती करतना थोड्यांची सांगता तुमकां बेजार जावप, तोंडांनी सोंडा, मुखामळांनी मुसुंडा. कित्याक परजळनात? देखून आज आमी सोम्याचे एकवटांत जाल्यार आमी परजळटा. कोणी कितेंय म्हणून दी, फादर जेरी कितें म्हणून दी, वो रिक्षान येवन आनी कितें म्हणून दी, आतां दोन परब आनी येतालो तोय बोब मारून दी, आमकां कितें पडून? आमी सोम्याच्या एकवटांत आसतना, आमी परजळ आसतना कोणाचें कांय आमकां लागना. आनी सोम्याच्या एकवटांत नातल्या ते लागता हांगाच दिसता. कशें म्हळ्यार Genesis chapter 4:6 न्ही गे, देव कायनाक म्हणालो, तूं कित्याक रागार जालाय? कित्याक तुजें तोंड बावलां? ऐका, तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें, कायनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार कित्याक जाला रागार जालाय पुता? आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां? कित्याक बावलां तुजें तोंड? तशी इतलीं वर्सां हांगा बसून बसून आयकोन तुजी म्हजी आमच्या तोंडां बावल्यान तर, तुज्या म्हणजे आमच्या तोंडार परजळ ना तर, आमी जिवाळ जावंक ना, सुफळ जावंक ना, आमी आनी सड संपून पवित्र भगवंत जावंक ना जाल्यार खाली आयकोन मात गेल्यार कितें फायदो? देखून तो आतां तो काम करता, बरें रगडोवंक तो काम करता आनी बरें बरें रगडोवंचे पडटा. 1 पटी न्ही, 2 पटी न्ही, 3 पटी न्ही, समान नितळ जाता पर्यंत रगडोवन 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 घासून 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 पुराय नितळ करीचे पडटा. आनी तो कशें घासता? केमिकलान, ताज्या उतरानच. देखून ते कुर्डेपण आमचें थंय आसा गे म्हणून आमी पळोवया. आयच्या शुभ वर्तमानांत लंबा आसा पूण खाली गरजेचें मात वाचून काड. कितें कितें मोदें गरजेचें आसा तें मात आतां आमी नियाळ करया. जुवांव सुवांजेला वचून 9 वळी 1 तावन 40 पर्यंत. John chapter 9 verses 1 to 41. पयलें वयर कितें बरयलां? जल्मतान कुर्डो असलेल्याक जेजू बरो करता. आतां जल्मातान कुर्डे आसा म्हळ्यार तेका दोळ्यांचें कितें कुर्डेपण. कुड्यांक देता दिश्ट तो, तोंड्यांक देता, कुड्यांक देता दिश्ट तो, तोंड्यांक देता बोळ तो, मोन्यांक उलोवंक केलो तो, नासा तुका तो, मोन्यांक उलोवंक केलो तो, राखून आसा तुका तो. धांवून येया रे बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच ये. धांवून येया रे बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच ये. नाका गळाय नाका, जेजूक मेळोंक गळाय नाका, गळाय नाका जेजूक. त्या कुड्ड्यापणा वयल्यान तुमी भिये नाकात भाव भयणो. हांवें सांगलां न्ही हाज्या पयलें इज्रायलांतल्यान हो भाव स्टॅनी म्हणलो भाव कारकोडचो, तो म्हाका हर एक दीस धाडटा. बसवराज म्हळ्यार एका भावाचें शिकोवन कन्नडांत मुटवी चड लांब सांगान काली मुटव्यान, पूण ताका दोळ्यांक दिश्ट ना. त्या बाबा बसवराजाक दोनीय दोळ्यांक दिश्ट ना, पूण अशें तो उतार दिता गे तुजे आत्मीक दोळे उक्ते जातात. देखून हांगा जेजू मुखार हाडला का जल्मातावन दोळ्यांची दिश्ट नासलेल्या कुड्ड्याक कोणी जेजू ताका बरो करता. तिका वाचून काड. जेजू आपली वाट धन वेता आसतना जल्मतान कुर्डो जावन असलेल्या एकल्याक ताणें देखलो. देखून हांवें उडय विचारलें, आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टी पासत आमी कितले पटी धांवता धाकटरास अशें, कितलेय करशीत हांव. आनी वो बरो करता तो बरो करता, ताजे तो बरो म्हणटा ताजे सरशी येता. हांगा जेजू सरशी हाडलो. ताच्या शिसांनी ताचे लागीं विचारलें, मेस्त्री हो कुर्डो जावन जल्मूक कोणाचे पताक कारण? हें स्वाभावीक असले सवाल हांगाय उपजोवचे स्वाभावीक. हाका कश्ट कित्याक, हाका पिडा कित्याक, वो तोंटो कित्याक, वो मोनो कित्याक, वो कुड्डो कित्याक, वो कित्याक रिणांत पडला, वो कित्याक वायटा पडला. असले सवाल तुका म्हाका आमकां उपजातात आनी जाप केली ताच्या पथका वरवीं ताच्या कर्मा वरवीं. वय मो, पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा?
ताचे की ताच्या आवय बापायचे आवय तावना इल्ली गी या बापायन केल्या पातकावर गी तो कुड्डो जेजून तांकां जाप दिली जाप दिली. या मनशान वा ताच्या आवय बापायन पाताक केले म्हण न्हय सगळं तांच्या पातकावर येना पूण देवाची पदवी ताचे थंय कार्यान दिसून येवचे पसत तो असो जल्मलो कित्याक तसल्या परिस्थितींत देव दवरता तुका या म्हाका आमकां एका काळार कित्याक वडोवला मेळ्ळे आमी काळोखांत आसले न्ही काळो कुच्चो जावन आसल्या तुका आनी म्हाका आमकां उजवाडा काडच्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची खरी वळख दिवच्या खातीर तुजो म्हजो आमचो आत्म बचाव करच्या खातीर ती पिडा जावं दी ते कश्ट जावं दी तो दुस्मान जावं दी ती सलवणी जावं दी ते एकसरपण जावं दी कितेंय जावं दी हें तुका आतां कळना रोमन्स चॅप्टर 8:28 उपरांत कळटा रोमन्स 8:28 कितें म्हणटा ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताका वळखल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरीजन आपोवणी दिला कोणाक देवान आपयल्यांत तांकां सर संगती देव तांच्या भऱ्याक पडासो आतां म्हज्या विशयान सगळो संवसार जावं पळय चिंता कोण नाका कित्याक भायर घाला हाका कित्याक भायर घाला हें भायर घाल्ल्यान आज तुमकां अशें उतार मेळटा भावां भयणीनो अशें म्हाका धैर्य मेळना स्वातंत्र्य मेळ्ळा सुटका मेळ्ळ्या म्हाका जानवाय मेळ्ळ्या अशें हांव कोणाच्या गुलामपणान ना देखून आज जेजून म्हाका ताच्या हातान दवरनाच उबें केलां तुमकां कळीत ना देखून हांवें सांगलें हांव म्हाकाच मेळ्ळां म्हज्या कुटुंबाक मेळ्ळां सैऱ्यां धैर्यांक मेळ्ळां समाजाक मेळ्ळां संवसाराक मेळ्ळां म्हूण सांगलें देत खातीर हांवें तुमी सांगूंक भियेतात मोराचे आमी ह्या संवसाराक आमी मोराचे ह्या संवसाराक आमी कुर्डे जायचे देखून कुडीक संबंद जाल्लें कितें आसा तें मुखार दवरनाकात आज तुज्या आत्म्यान कितें उणेपण आसा अस्कत काय आसा ती समजून घेया आमी वचता जो सोंजेला वचो 63 जॉन 6:63 जॉन 6:63 कितें म्हणटा जीव दिवचो प्रेरकत मेळना मनीस खंयच्या की उपकार मनीस म्हळ्यार इंग्लिशान घाला ते फ्लॅश मनीस म्हळ्यार काल एक मनीस म्हळ्यार मनशाक म्हाका धरनात फ्लॅश इज युजलेस म्हळ्यार मनशाची कूड उपकारा पडना हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतर आत्मीक जीव दिवची आत्मीक जिवीत जोडा हांव संतोष पावता आत्मीक जिवीत हांवें जोडला कालच्या दनपारच्यो शिकोवण्यो ती बाबा स्टॅनीन दिले उता तुमी आयकला आत्मीक जिवीत ह्या जाग्यार तुमकां आमी जोडून दिवंक कुशी व्हरता आत्मीक जिवीत आनी तें आत्मीक जिवीत तुमी जोडल्यार कुडीची खंयची पिडा येवं दी तुमचे भितर असलो आत्मसो तो गूण करता ती पिडा गूण जाता तुमी आत्मीक जिवीत जोडलां जाल्यार तुमच्या कुडींत आयिल्ली खंयची पिडा जावं दी ती तुमचे भितर असलो आत्मो ती गूण करता दिव्याची गूण केल्या स्टॅनीची ती गूण केल्या मात न्ही कोणें तें आत्मीक जिवीत जोडलां तांची केल्या तुमची करतलोच पोरांगा वस्ते रे तरी जाल्ल्या उपरांत म्हज्या बाय आनी भाऊजी आयल्यान बॉम्बे तो तांकां हांगा तिके पयलें म्हाकाय तुमी जाणात चड उलयता उलयता मागीर कोरोज येतली आनी हांगासर कोंकली येतली मागीर हांव हांगासर ल्हानशा हॉस्पिटलाक किनिगोळी कॉन्सेट हॉस्पिटलाक गेलो सिस्टर जिविताक मेळ्ळो आमी सांगाता शिकयलें हांव फर्स्ट स्टँडर्ड जावन तिणें म्हाका काल एक एलर्जीची गुळी बरोवन दिली एका म्हयन्या भितर तुमी जाणात म्हजी कोंकली रावली कोरोजी रावली वय म्हज्या बायकी आसा सुमार वर्सां जावन आसा म्हज्या निमाण्या भयणीकी आसा देखून म्हाका रावली देखून ती एपटी सिस्टर जिविताक डॉक्टर सिस्टराक मेळ्ळी म्हणून गेले आमी ताच्या पयलीं तांची हांगा रितीर जाल्या 5 दिसांची वस्ती रितीर जाल्या सुटकेची रितीर जाल्या तांणी पुराय हें केलें टेस्ट करयले ECG काडयली आनी कितें सोनोग्राफी करयली ब्लड टेस्ट करयले युरीन टेस्ट करयले आनी कितें ब्लड टेस्टा मुखार युरीन टेस्टा मुखार किडनीक संबंद जाल्लें लिवराक संबंद जाल्लें रक्ता संबंद जाल्लें हार्टाक संबंद जाल्लें सगळें तांणी तातूंत कितें टेस्ट पुराय करयल्यो आनी माने आमी सगळें जावन येताना थंय सिस्टर पिया म्हूण आसा आमकां पयशिल्ल्यान आमची सैरीत तिजो बापाय आनी म्हजी आवय आशा भाऊ भयणीची भुरगीं ती म्हणाली ना तुमचे दोगांचे रिपोर्ट नॉर्मल आसात हांवें सांगलें सिस्टर पियाक ते नॉर्मल जावच्या पयलें आंगात तांणी 5 दीस जेच्या पांयां ताळो करशिल्ल्यात आनी देखून पयलें तांणी आत्म्याची भलायकी जोडल्या तांणी मतीची भलायकी जोडल्या देखून ती जोडिल्ल्या उपरांत हांगा येताना पळय तांचो रिपोर्ट हें जायत्यांक कळीत ना हाज्या पयलें ते हांगा भयण येवन खंय रेल्वेन ते मॅनेजर जावन आसले वय ते भुरगें भयण निशा म्हणली भयण हांगा आयले तुमी साक्ष दिल्ली आयकल्या मुंबयच्या डॉक्टरान सांगलें नो यू हॅव गॉट 2 big blocks यू हॅव टू अंडरगो सर्जरी म्हणून तुवें इमिडिएटली एडमीट जायचें म्हणून हांगाचें कन्सल्टेशन करी हांगा एका डाक्टरा मेळया म्हणून ती आयिल्ली गांवाक पण ताच्या पयलीं शुक्राच्या सोनाच्या रितीर हांगा येवन ती रितीर करून मागीर डाक्टराशी गेल्ली हांगा पुराय टेस्ट जाताना पुराय नॉर्मल
आत्मीक भलायकी पयलें जोडा. तुमचे कोणी फीट आसा तांकां सोलोन येवंक जायना जाल्यार उखोल नाडा. उखोल येवंक जायना जाल्यार अंबुलन्सार हाड. अंबुलन्सार जायना जाल्यार स्ट्रेचरार हाडून दवरा हांगा. बेश्टेन बरोवन घालनाकात भाव भयणीनो. आमी तुमी बरोवन घालतात तें बरें करून थंय बरें करून आठ पडोन आसात. ना सोम्याक उलो मारतात, ना 7 जाणां जातात, ना कोणी देवाक वळखल्ल्यांक सांगात घेवन मागतात. बरें येयलां जाणात की तुमी. आमच्या जाकोबाच्या पत्रांत वचून 5 आनी 13-16 ऐका. जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 13 to 16 कितें बरें येयलां ऐका. तुमचे मध्ये कोणी अडचणीत आसा ताने मागणे करी मागणे जाय. करी जाय. कोणी कुशल भरीत आसा ताने कीर्तन गाई आनी जाय. कीर्तन गायचे. तुमच्या मध्ये कोणी पिडेस्त कोणी पिडेस्त आसा ताका पवित्र सभेच्या मलगड्यांक तो कोणाक आपण आपय धरून नाका. पवित्र सभा जेजूच्या एकवटांत असलेल्यांक आपया. ते येऊन ताचे वयर मागो ते येवन दित ताचे वयर मागणे करून दित. आणि सौम्याच्या नावानं ताका थेल माखू. सोम्याच्या नांवान तेल मागोवन दित. तेल मागचे म्हळ्यार मागीर तुमी पयल्या वचपांत आमी करतले एनॉयंटींग म्हणटा आमी. मागणी ती किर्तन 23 आसा. म्हणजे मातें तो कितें करतलो. थोड्यांक हांगा तेल दवरलें थोडे बिझनेस म्हणजे हांगा बिझनेस ना भियेनाकात. देवाच्या उतरां प्रमाणे भावार्थान तुमी तें वापरल्यार मात तुमकां जाता. देजूक वळखून देवाच्या उतर स्विकार करून सत मानून घेवन तुमी वापरतात देवाच्या उतरां प्रमाणे खंडीत जाता. कित्याक आपया तांकां ते तेल मागोवन दित आनी भावार्थान केल्ले हे मागणे भावार्थान त्या भावा खातीर भयणी खातीर मागणे करून ते मागणे कितें जाता. भावार्थान केल्ले हे मागणे पिडेस्ताक बरो करतले बरो करतले आणि सोमी ताका परथ्यान भलायकी दितलो. आमचो भाव प्रेम ताची परिस्थिती ताका हाडटाना दुबयतावन हाडटाना कशी आसली सगळ्यांत तुमी पळयल्या ताका ताजे कूड आसले त्या कुडीन जिवत नातल्या बरी. सगळ्यांत ताची आशा संडरली. उपरांत आस्पत्रेन 3 फावटी हांवूच गेला. मात्र घरा आमी 2 फावटी वचून सगळ्यांक सांगात ताका मागणें केलां. तो कसो दीस वेता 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 बरो जावन आयला उनूच आसा पळयात तुमी. 12 जाणांक हें पाती येवंक नाका. देखून बरें येयलां. पयलें आमचे आत्मीक भलायकी आमी जोडीचे. आतां पाटी वच कुडो कितें जालें. दीस बुडसर म्हाका धाडलेल्याची कामां आमी करूंक जाय. आतां जेजू कितें म्हणटा. दीस बुडटा म्हणटा राती न्ही. रात नाका. ती रात आसता पर्यंत काळोख आसता पर्यंत कामां जायनात भाव भयणीनो. साबार पिटी आमी कित्याक गूण जायना. आमच्या थंय काळोख आसा देखून आमी गूण जायना. आमच्या थंय तें पळय काळोखाची कामां आमी करना सावन देखून आमी गूण जायना. आमच्या पाताक आमकां आड्रवलां देखून आमी गूण जायना. आयजाया 59 वर्स 1 and 2. देवाचो हात मोठो न्ही ताजें खाण बेरें न्ही पूण तुजें म्हणजे आमच्या पाताक ताका आड्रवलां देखून आमी बोब मारलेली ताका आयकोंक जायना म्हणटा देवाचें उतर. आयजाया 59 वर्स 1 and 2. पळया सरेस परस हात धारण करूंक सखना म्हूण येत तितलो मोठवो न्हय. ताचे कान आयकोंक सखनान म्हूण येत तितले भेरे न्हय. बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळो आसार जाला. तुमच्या पातकांनी ताचे थोंड लिपयलां आनी हे वरवीं तो तुमकां आयकोंक सखना. तुमकां आयकोंक सखना. हांगाच पाटीन बसून आसा भयण फिलोमेन. 2004 की 5 इसवेंत एज हॉस्पिटलांत ताका काली 8:30 वरांत दिल्ली. ताजी पुरो BP डावन जाल्ली. मात्र न्ही शुगर एंड सर्ट जावन काली 8:30 वरां मात दिल्ली. पूण ती धरली तेजो गोव परगांवांत आसलो. दोगांय नेण्टी भुरगीं धरली. ल्हान आसली ती. हायस्कुलान शिकतली. निरंतरी ती मागण्याक येतली सुरूतावन. त्या भुरग्यांनी म्हाका येवन रेतीर चलतली. भुरग्यांनी येवन रडोवन म्हळें फादर एक पुटी येवन मम्मी खातीर मागा म्हूण. ती रेतीर जाल्ल्या उपरांत राती वचून त्या भयणी खातीर एजी हॉस्पिटलांत मागूंक गेल्लो ICUंत. पवित्र पुस्तक खाणी पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां वाचून तो पवित्र पुस्तक ताच्या तकलेर दवर. देवाच्या उतरा प्रमाणे तुजें तें जावं तुजें उतार धाड तुवें बरें केलें म्हणटा. हें सुतार ताका धाड आनी ताका बरें कर म्हणून 8:30 वरां दिल्लीं दाक्तरान. आज ही भयण पळया तुमच्या मदें आसा. सोम्याच्या सेवेंत आसा. ती मात न्ही सगळें कुटुंब सोम्याच्या सेवेंत आसा. कित्याक ती सोम्याच्या एकवटांत आसली देखून. हांव देवाचें काम करता म्हणून न्ही ती सोम्याच्या एकवटांत आसली देखून. तूं आनी तुजें घराणें सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार जॉबाच्या भोंवतणी गेल्ली वय तुज्या कुटुंबा भोंवतणी घालतात देव. नाजाल्यार कोणी एकलो कुटुंबांत एकलो कोणी सरको ना ताच्या मारीपास तुमच्या कुटुंबांत तो सैतान येता आनी दोसता तुमकां. वय गिनिंगी पळयलें चिंतून पळया. एका मनाची जायची कुटुंबाच्या हर एका संध्यान एका मनाची जायची. नाजाल्यार बापाय पुता विरोध आवय धुवे विरोध सासूमाय सुने विरोध माव जावया विरोध. जेजून सांगला कितें जातलें उपराडटले. दोगां एकल्या विरोध तेगां दोगां विरोध.
देखून जेजू म्हणटा काळोख पडच्या पयलेंच दीस बुडासर आमी धाडलेल्याची कामां आमी करूंक जाय. आ. रात येवची जाली तवळ कोणायच्यानी कामां करूंक जायना. जायना तुजे ती काळोख आसा जाल्यार कोणायच्यानी कामां करूंक जायना. हांव संवसारांत आसा सर हांव संवसाराचो उजवाड. देखून संवसारांत आसता पर्यंत हांव संवसाराचो उजवाड. इतले म्हणून ताणें धरणीर थिंपी उडयली, थिंपीन माती कालयली आनी कालयल्ली माती कुरड्याच्या दोळ्यांक सारोवन ताणे थिंपी उडयली, ताची थिंपी उडयली. तो निष्कळंक निर्दोशी आनी कितें म्हणटात पापा रहित आई बावीन कथावीन संपूर्ण पवित्र भाग्यवंत बापाचें सारकें स्वरूप ताजें तें कांयच दोश म्हणलो ना. देखून ताची शिंपी तो धरणी घालता आनी देवान कितें म्हणटा पळय न्ही आतां साबार आतां सांगूंक वेळ ना पूण सेराकाच्या बुकांत 30 आनी 4 दिसता वैजांची कित्याक गरज म्हणून थंय आसा. वैजांक जाणवाय कोण दिता म्हण आसा. मात तें देवान केलें सृश्टेंतच आमच्या हर एका पिड्याक वकात आसा. साबार जाणांक तें कळीत ना. हांगाच थिंपी ताची आनी माती कालोवन ताच्या दोळ्यांक लायता आनी वस आनी सिलोहाम तळ्यांत धुवन काड. आतां तो म्हूण गेलो सांगलें. पयलीं वचून तुवें जाल्यार जाते ना. आतां तूं वच म्हणजे उतार आयकून वच म्हणजे उतार सत मानून वच. हांव कितें सांगता तें करूंक वच तूं बरो जाताय. सिलोहाम म्हळ्यार धाडलोलो म्हूण अर्थ. धाडलेलो कोणें धाडलेलो? कोणें धाडला तुका? कोणें विसला तुका? हें गरजेचें कोणें धाडल्यार न्ही. तो धाडलो म्हणजे कोणें धाडलें ना खबर ना. सरस्पुरान धाडलें पळय मू. ताणें धाडलेलो प्रवाद्यांक कोणें धाडलें? जेजूक संवसाराक कोणें धाडलें? धाडलेल्याक सतमान. ताणें धाडला तर एका सेवाकाक तुजे सरचें ताका सतमान ताजे मागणी आसा न्ही. मात न्ही तुजे खातीर तो कितें मागता तें सतमान. कुरडो गेलो आनी ताणें धुलें धुलें आनी दिश्ट मेळोवन तो फाटीं परतलो. तवळ ताच्या शेजारची आनी ताची आदी तो भीक मागतना ताका पळयल्ली म्हणाली. दुसऱ्यांक पातयेवंक जावना. ती एकामेका उलयतात वचून न्ही तो. भीक मागूंक आसून बसून आसतलो वचचू न्हय. थोडी भीक म्हणाली मागतालो न्ही दोळ्यांक दिसनातले न्ही कुड्डो न्ही बत्ती मेळ बरी. आतां कितें येणे तेणे भवन आसा म्हणटाना. थोडी म्हणाली वचचू तो. हेर म्हणाली न्हय हो नाही न्हय. तो जावं परत ताचो जोडलो वचू न्ही. तवळ तूं सांगता तो तवळ सांगता. त्या मनशान म्हळें त्यात मनशान साख दिली हांव सुतो. कशी साख दिली पळय सगळ्या मुखार. हांगा इतलें बरेंपण जालें. खाली आमी उलो दिलो 50 सुटकेच्या रितीन आसली. कोणी मुखार येवंक बी येतात. कोणी साक्ष दिवंक बी येतात. तांकां जाल्लें बरेंपण तांकां मेळिल्ली जाणवाय. साक्ष म्हळ्यार खाली म्हजी कितें गाय बरो जालो पिडा बरी जाली. साक्ष म्हळ्यार भावार्थाची साक्ष. म्हाका इतली स्वता कळी जाली. म्हाका हांव काळोखांत आसलो आज आमी उजवाड जडलो. आज म्हाका आनीक धैर्य मेळ्ळें. ही साक्ष भाव भयणी. आज संवसारांत लोक भियान चलता. तुजें बें खंय गेलें कशें गेलें? तुका जाणवाय नातली पयत पुस्तक. आज तुवें जाणवाय जोडली खंय जोडली कशी जोडली? ही साक्ष. भायर बरें बरें उलयतात धैर्यान उलयतात घट्ट उलयतात भोवमान उलयतात. हांगा येवन उलोवंक कित्याक तुमकां भिरांत? साक्ष म्हजे खातीर दिनाकात. तुमची साक्ष आयकून 50 जाणां आसल्या कडेन आमचे येवच्या सुटकेच्या रितींत 500 जाणां येवची हांगा. कशी म्हजी शिकोवन आयकल्ली बरगांवांत आसली. हांवें सांगलें न्ही ह्या सुटकेच्या रितीन एकलो भाव आसलो मेलविन डिकोना म्हणून बॉम्बे तावन तो आयिल्लो. कोणीय ताका हांगा येवन वाट दाखोवंक ना. विचारल्यार ताणें सांगूंक ना. मागीर ऑनलायन तूं युट्यूबार सर्च कर. 100 वर्सां तावन तो युट्यूबार देवाचें उतर आयकून आसा. कशेंय सर्च कर ताका म्हजे नंबर मेळ्ळे. मागीर गुगलार सर्च कर हांगा येवन पावलो. आनी शाहरुख खान आसा तो बॉडीगार्ड. आनी तो पोरे हांगा तो काल सकाळीं गेल्ल्या वेळार तो म्हणलो फादर हांव वेता परतून येता आनी जायत्यांक आपोवन हाडून येता म्हूण सांगून गेलो. हांव कितें सांगता भाव भयणीनो म्हाका पुरो म्हाका मेळ्ळें ना. तशें हांवें चिंतयलें जाल्यार तुमकां कितें मेळटें? ह्या भावानी चिंतलें जाल्यार तुमकां कितें मेळटें? हर एक क्लासो आतां दिसो मोग आसा जाल्यार तुका आत्मीक कितें म्हणल्यार उजवाड लाभला तर आत्मीक कुड्डेपण तुजें तोंड खाण उडयलां तर त्या बसवराज भावा बरी तो दोळ्यान कुड्डो जाल्यार कशें देवाचें उतर दिवन ऑडियो करून धाडटा. आनी तांणी ताका विचारलें विचारलें. तुजे दोळे कशे उक्ते जाले? उक्ते जाले? ताणें जाप दिली जेजू नांवाच्या एकल्यान इल्ली माती कालोवन म्हज्या दोळ्यांक लायली. कोणें गुण केलें सांगता न्ही कोणें? जेजू नांवाच्या एकल्यान. कोणाक महिमा दिली ताणें? जेजून गुण केलें. वास वास उपरांत सिलोहोम तळ्यांत वच आनी धू म्हूण ताणें म्हाका सांगलें. हांवें वचून धुतच म्हाका दिश्ट मेळ्ळी. ताणें विचारलें तो खंय आसा? ताणें म्हळें हांव नेणा. पळय न्ही म्हाका दिश्ट मेळ्ळी म्हणटना ते सोदून आसात. खंयच्या उद्देशान ते सोदून आसात पळया. मुखले पॅराग्राफ सांगता वयर कितें बरयलां? फारिझेव बरो जाल्ल्याची तणकी करतात. तणकी करच्या खातीर.
कशें ताणें गुण केलें साबात दिसा पळयांनी ते काही देतन रावल्यात तवळ तांणी आदी कुर्डो असलेल्याक फारिझेव हुजीर वेलो जेजून माती घालून ताचे दोळे उगडलेले तो दीस सोनवार हां सोनवार देखून साबात असो दीस देखून ताका दिश्ट तुका आनी कशी म्हाका आमकां देखून साबार जाण पळय देवसाच्या घासांत आसले काळोखांत आसले दीस पळयतात वेळ पळयतात जागो पळयतात आनी अवकाश पळयतात संदर्भ पळयतात ना बरो करूंक अवकाश आसता देखून तूं एका जाग्यार जेजू म्हणटा तुमचो पाडो बायन पडला ताका पडोवंक सोडटात की काडिनात की साबात म्हणून बरें करूंक तुका अवकाश आसतना दीस पळोवंक ना वेळ पळोवंक ना आतां रस्त्यार अवघड जालें तो हिंदू की मुस्लीम की क्रिस्तांव की म्हूण पळोवंक येतात की सांगा तक्षण धांवतात तक्षण ती गाडयेर घालतात तक्षण कोणी तो जावन दी व्हरून आस्पत्रेन भरती करतात बऱ्या समाऱ्या घराक बरी देखून वेळ पळोवंक वचनाकात ताका दिश्ट कशी मेळ्ळी म्हणून फारिझेवान ताचे लागीं परत्यान विचारलें ताणें म्हळें ताणें इल्ली माती घालून म्हज्या दोळ्यांक लायली हांवें धुलें आनी आतां म्हाका दिसता सांगलें तर सतत सांगता तो बदलो ना ताणें जाल्लें घडीत सांगलें ताणें सत सांगलें तवळ फारिझेवा मदले थोडे म्हणाले हो देवाचो मनीस न्हय कित्याक तो साबत पाळिना पळयांनी की तांकां कोणी पाळलें जायचे काही ते पाळलें जायचे पूण हेर म्हणाले एक पातकी मनशान असली आश्चर्य करची जाल्यार कशें आनी ते पळयतात एकच एक पाताक ना आनी एका जाग्यार जेजू म्हणटा म्हणजे ते पाताक आसा जाल्यार दाखोवन दिया म्हणटा वय मग पूण हांगा म्हणटा एका पातकी मनशान जेजू पातकी गी बदल्या हांव येयला पातक्या पासत न्ही भाग्यवंता पासत वय मग तो निर्दोशी निष्कळंक आई बाबीन कातावेन संपूर्ण परिपूर्ण पवित्र भाग्यवंत वय मग पुन्हा पळय परिजय पळय कशें ताजें तें एक उणेपण सोदून काडूंक पळयतात अशें तांचे मदें विवाद उब जालो देखून फारिझेव परत्यान ताचे लागीं विचारी ताणें तुजे दोळे उगडले म्हणटाय न्ही आसूं तर ह्या मनशा विशयांत तूं कितें म्हणटाय ताणें म्हळें हो एक प्रवादी पळयांनी गे ताजो अनुभव पर्सनल एनकावंटर म्हणजे आनी केदार सांगचें हांगा कोणी साक्ष दिता जाल्यार तुजो अनुभव मुखार दवर पर्सनल एनकावंटर ताका कितें म्हणून कळ्ळें जेजू कोण ताका प्रवादी म्हणून ताणें स्विकार केलो परतून विचारता ताच्या आवय बापाय कडेन विचारूंक वतात आवय बापायन कितें म्हळें तो व्हड जाला तो बुद्धी प्रकाशाक येयला ताचे कडेन विचारा म्हणटा वय मू विचारल्यार कित्याक ताणें तशें म्हळें वाच मुखार बेगी तो मनीस निजायके कुर्डो आनी उपरांत ताका दिश्ट मेळ्ळी म्हूण पातयेवंक जुदेव काबूल जाले ना काबूल जालें नात देखून ताच्या आवय बापायक आपोवंक धाडन हो तुमचो पूत मू जल्मतान कुर्डो म्हूण तुमी म्हणटात आतां तुमच्या थंय जाल्ली बदलावन आसा न्ही तुमकां दाखोवंक तुमी सांगचें मात न्ही दुसऱ्यान पळयल्लें न्ही सांगचें वय तो तसो आसलो हो असो आसलो पूण थोड्या आतां देवसरचे दालाले तांकां जाल्लें बरें पण मुखार दवरच्या बदला दाळे बाबा आंड्रू हांगा थोडे दाखयतात तो गी आंड्रू ताका आयकोंक येतात की तो असो पण फाटलें जिवीत मुखार दवरतात पूण खरेंच तुका कळना असो आसलो वय पूण आज कसो जाला जेजून ताका कसो केला कितें केला म्हूण तुका कळलेल्या उपरांत तुवें जर तर जेजूक महिमा दिताय तुवें देवाचो आदर आशिर्वाद करपा जोडटाय आनी कोण ते विरोध उलयतात पळय तांचे नास एका आब्रामाक आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो शिराप घालतल्यांचेर हांव शिराप देखून देवाच्या सेवेंत आसलेल्या कोणाचेर तुमी वायट उलयता जाल्यार तो शिराप तुमचेर पडटलो म्हणटा देवाचे उतर हांवें न्ही सांगचें तुमचेर पडटलो आज जायत्यांनी तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर भुरग्यां बाळांचेर शिराप जोडून घेतला यस्स वरी उलयल्ल्या वरी बदलाक तुवें त्या लायिल्ल्या माकल्ल्या अभिषेक केल्ल्या ताजे थंय आमकां जिवीत मेळ्ळां म्हणून तुमी आनी तें मेळिल्ल्या उपरांत तुमची उपरांत कोण कुटुंबाचें आसा तेंय देवाक अर्गां दिता जाल्यार तें जिवीत तुमी जोडटात आशिर्वाद पडटल्यांचेर तुमचेर आशिर्वाद घालतलो देखून हांगा वस्तिरेत्रा वेळार हांवें सांगलां सभाजाने कितची मोसर कित्याक म्हणून हांवें हांगा एक उक्त्यान सांगलें कित्याक कोणाक मोसर म्हाका फादर जरी बरी जावंक जाय म्हणून कोण चिंतात पळय म्हाका जावंक जायना तांकां मोसर आनी जाल्यार म्हाका कोणाय बरी जावंक नाका ह्या संवसारांत म्हाका ह्या संवसारांत कोणाय बरी जावंक नाका देखून म्हाका मोसरूच ना आनी तुमचें तें मोसर आसा जाल्यार तो ग्रेस्त जाला म्हाकाय ग्रेस्त जाय देखून मोसर ताणें बंगार घाला म्हजे कडेन बंगार ना म्हाका बंगार मोसर ताणें बरें बरें न्हेसलां हांवें न्हेसोंक ना म्हाका मोसर तो पळय बरें धैर्यान उलयता म्हाका धैर्यान उलोवंक जायना मोसर हांवें सांगचें तुमकां म्हाका कोणाय बरी जावंक नाका म्हाका जाय म्हजें जेजू बरी देखून म्हाका कोणाय सयत कितची मोसर 0.00% वान्नी ना तितून पर्यंत सुटका देखून ताणें सांगलें हांव म्हाकाच मेळ्ळां देखून मुखार वास ताच्या आवय बापायन जाप दिली हो आमचो पूत आनी तो जल्मतान कुर्डो हे आमी जाणाव जाणा पूण ताका आतां दिसता कशें ते कोणे
ताचे दोळे उक्ते केले हे आम्ही नेणाव ताका कळीत ना ताचे लागींच विचारा विचारा बुद्धी तो प्रकाश प्राय असो प्राय असो तो वट जाला आपणा विशयान तोच सांगतालो आता उलोवंक येता तसं सांगतालो कोणी कितें केलें म्हणून जुदेवांच्या भियान ताच्या आवय बापायन अशें म्हळें आ. कित्याक कोणेय जेजू क्रिस्त म्हणून पासरीत जाल्यार ताका सिनगोगा भायर घाली जाय म्हणून तुमच्या जुदेव- कुटुंबाची बियेल्यान कित्याक तुमी जेजू अशें येतात म्हणून न्ही तुमी फादर जेरीस अशें येतात म्हणून ते तुमच्या मतीन काढात तुमी खंय येतात म्हणून सांगा नाकात म्हणून कितले बरें सांगलां तुमी येतात आमी देवाची उतार आयकूंक येता म्हणा देवाची स्तुती करूंक येता म्हणा कशें मोरी जुजे आनी बाळोक जेजू गेली वर्सान वरास ती गेली जेरुसलेमा कित्याक गेली तेंच्या राबायांक मेळोंगी मेस्त्रींक मेळोंगी देखून तुमच्या तोंडांत तर तुमी थोडे पटी हेरांनी तुमचे विरोध उलोवच्या बरें तुमी हांगा येना अशें करचे बरें आमी सांगता ना खंयसर आमकां मेळटा थंयसर बऱ्यांतलो बरो जेजून कितें म्हणलें खंय रावता मेस्त्री तूं खंय रावता जेजू कितें म्हणून येया आनी पळया कम एंड सी दॅट्स ऑल हांव आज कितलो सुटसुडीत कोण तुका बरें कम एंड सी येया आनी पळया देखून तो भाव मेलविनी म्हणालो कितें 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 उलयता तांकां हांव सांगता मात न्ही आपोवन हाडटा तांकां हिंगा येवन बसोवन आयकून पळोवन दी तांकां समजतलें म्हणालो मुखार वास अशें आदी कुर्डो असलेल्या त्या मनशाक जुदेवान दुसरे पटी आपयलो आनी ताका सांगलें देवाचे नवी सापूत घालून सांग तो मनीस पातकी म्हूण आमी जाणाव ताणें जाप दिली तो पातकी वा न्हय ते हांव नेना इतले मात्र हांव जाणा हांव आदी कुर्डो आसलो पूण आतां म्हाका दिसता हांगाय तशेंच येवंक तुमकां आटकळे आसतालो तो असो फादर जेरी असो तो अमद्रुत असो आनी वो असो तसो स्टॅनी तसो सबार्थान तुमकां सांगताले तें तुमी गमना काडचें न्ही तो पातकी वैगी न्ही म्हण हांव नेना पूण आज कसो बरो जालो म्हणून हांव जाणा म्हणटा पळया पळया एक एक शिकाने ह्या कुड्ड्यातावन शिकाने जेजू तावन न्ही जाल्यार कुड्ड्यातावन शिका तो मनीस पातकी गी तो कोण म्हणलें हांव नेना ताणी ताका विचारलें विचारलें. ताणें तुका कितें केलें ताणें कितें केलें तुजे दोळे ताणें कशे उक्ते केले आतां राग येता ताका ताणें जाप दिली एक पावटी हांवें तुमकां सांगून जालें एकपटी सांगलें न्ही गी पूण तुमी ताका कान दिले ना एकटें सांगू ना परतून परतून विचारताय परतें तुमकां कित्याक तें आयकून जाला परतून तुमकां अशें सांगायचें पडटा ल्हान जाल्यार तूं पळय न्ही गी ताकाय राग येयलो कोणाक हांगा कितले बरें सांगल्या उपरांत ती तुमकां समजनातलो आमकां राग येता कुड्ड्याक राग येयला खंय पळय न्ही गी कित्याक तुमी ताचे शीत जावंक खुशी व्हरतात कितें तुमी शीत सांग कशी व्हरतले कितले पटी सांगूंक आमी तयार म्हणटा आनी तितल्यार ते ताका खेळून म्हणाले तूं ताचो शीस आमी मोयजेचे शीस पळया न्ही हांगात तूं तासो शीस आमी कोणाचे शीस ह्या जुदेवानी कोणा घट्ट धरला पूण ह्या कुड्ड्यान कोणा घट्ट धरला जेन्ना तूं ह्या कुड्ड्या बरी जेजू घट्ट धरताय तुका मेळटा जिवीत मात्रें जैत मात्रें तुका भलायकी मात्रें धैर्य बळ मात्रें तुका मेळटा सुटका सोडवून जिवीत आनी मोयजेक धरला देखून तूं सावाला वयर सावाला आनी कितें संवसारांत आसात आमी मोयजेचे मोयजे लागीं देव उलयल्लो म्हूण आमी जाणाव पूण हो मनीस खंय तावन आयला ते आमी नेणाव नेणाव. त्या मनशान जाप दिली विचित्र संगत ही म्हजे दोळे उगडलेलो मनीस हो तरी तो खंयचो म्हूण तुमी नेणात देव पातक्यांक आयकना म्हूण तुमी आमी जाणाव पूण आपणाची भक्त आदारन आपणाची खुशी करतल्याक तो खंडीत आयकता हें सोतार पेद्रुणी सांगलां एक्स चॅप्टर 10 वर्स 34 ताका मानू वाल्ल्यांक और एकल्याक पक्षपात नासतना देव कितें करता एक एक्स चॅप्टर 10 वर्स 34 तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें पेद्रुण उलोवंक सुरू केलें देव पक्षपाती न्हय म्हूण देव पक्षपाती न्हय आतां म्हाका स्पश्ट आतां म्हाका जालें स्पश्ट जालें जो कोण देवाक भियोन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशचो जाल्यार देवाक मानवता देखून हांगा तेंत म्हणटा तो आतां कितें म्हणालो तो देव पातक्यांक आयकना म्हूण आमी जाणाव जाणाव. पूण आपणाची भक्त आदारन पूण खरेंच तुमी देवाचे भक्त आदारतात जाल्यार आपणाची खुशी करतल्याक आनी ताची खुशी कितें म्हणल्यार ताच्या उतरा मुखांत जाणा जावन ती खुशी करतात जाल्यार तो खंडीत आयकता तो खंडीत ऐकाता मग तुझं करूंक खुशी तुझी पाळूंक मग तुझं खुशी तुझी पाळूंक पाटलाव तुझं करूंक आयला बापा पाटलाव तुझं करूंक आयला बापा स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तूं
स्वीकार करतो. देखून हे कुडीक संबंध जालें कुड्डेपण तो कुड्डो बरो जालो. आतां आत्मीक कुड्डेपणा विशयान जेजू कितें म्हणटा 35 वर्स वयर कितें बरयलां? आत्मिक कुर्डेपण त्या कुड्ड्या तें असलें कुडीचें कुड्डेपण. पूण ह्या शास्त्रांतय फारिजेवांतय जुदेवांतय असलें आत्मीक कुड्डेपण. आतां तें आत्मीक कुड्डेपणा विशयान जेजू कितें म्हणटा? ताका भायर गेल्ली खबर जेजूच्या कानांत पडली. आ. तो ताका मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारले. म्हळ्यार जेजू हरशीं गेलो, जेजू हरशीं वचून तो बरो जालो, ताका भायर घाला आनी भायर गेल्ल्याक जुदेवांनी ताका भायर गेलो. ती भायर गेल्ली खबर मेळटा जेजू आयला ताका सोदून. तुका भायर घाला जाल्यार कोण येता तुका व्हरून? म्हाका भायर गेल्लो कोणें म्हाका येवन आपयला आनी ताजो कन्न घेतला. हा बरें समजलें तुमकां. हो कुड्डो तुमच्या मुखार आसा, तुमकां बरें समजता. त्या कुड्ड्याचें कितें जालें तुमकां समजना. आतां एक देवाच्या पुताक तूं सत म्हणटाय? ताणें जाप दिली, सायबा तो कोण म्हूण म्हाका सांग, हांव सत म्हणटां. जेजून ताका म्हळें, तुवें ताका पळयलाय, तुजे लागीं उलयता तस्सो तो. पळय जेजून ताका सांगलें तुवें ताका पळयलाय कित्याक तुजे दोळे उक्ते जाल्यात. आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जातना आमी ताका पळयता आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी. मात न्ही आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जाल्ल्या वेळार एक उतार तो उलयता ते आमकां आयकता. साबार जाणां देवाचे उतार तुमकां आयकूंक ना जायना जाल्यार तुमचे आत्मीक दोळे उक्ते जावनात म्हणल्यार सर. कोणाचे दोळे आत्मीक दोळे उक्ते जाल्यात तांकां देवाचे उतार हांव दिल्यार कोणेय दिल्यार म्हणून कोणें वाचल्यार समजता भाव भयण. तसो तो तुजे लागीं उलयता. ताणें म्हळें, हांव सत म्हणटा. देखून हांव सत मानता. म्हज्या दोळ्याच्या दिश्टीन हांवें पळयलां देखून हांव सत मानता. तूं उलयता देखून हांव सत मानता. पूण हांगा 1 Corinthians chapter 5 verse 7 वो कितें म्हणटा? सांपावल कितें म्हणटा? आमी आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीन न्ही आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन आमी जियेता म्हणटा. 1 Corinthians chapter 5 verse 7. नवीन कलसिल्लें पीठ तुमी खावचें सॉरी 2 Corinthians chapter 5 verse 7. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही बगार भावार्थाच्या उजवाडान आतां ही चलता. भावार्थाचो उजवाड केदां मेळटा? तुका आनी म्हाका आमकां आत्मीक दिश्ट मेळटा. जितली चड तुजी म्हजी आमची आत्मीक दिश्ट सडटा दीस वेता वेताना तितलो चड तुजो म्हजो आमचो भावार्थ वाडटा. वडला आयकल्या न्ही संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. आनी खंयचो संदेश? कोणा विशयान संदेश? क्रिस्ता विशयान संदेश आयकल्या वरवीं आमचो भावार्थ. देखून खंय अप्रूप खंय वर्सां हेपटी येता तुमचो भावार्थ घट जायना भाव भयणी. शुक्रार तुमी सुखान आसतना येतात पळया न्ही. ह्या निरंतर तुमी देवाचें उतर आयकूंत आसात. हांगा येना जाल्यार युट्यूबार तो भाव पळय हांवें सांगलें न्ही मेलवेन डिकुना भाव 100 वर्सां तो युट्यूबार तो आयकूंत आसा म्हणालो. हांव बरो व्हडल्या हिरोचो तो बॉडी गार्ड. पूण तो म्हणालो 100 वर्सां हांव तुमची शिकोवन आयकून आसा फादर. ताज्याक आखयन ताका पयल्यान दाखयल्ली काय न्ही ताका आयकूंक केल्ली. आनी माने वाच मुखार. तितल्यार जेजून म्हळें, नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला. कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट असलेल्यांनी दिश्ट असलेल्यांनी कुर्डे जायचे. ताणें सांगलें तुमी आमी दिश्ट असलेल्यांनी ह्या संवसाराक कुर्डे जायचे. संवसाराच्या रिती रिवाजांक कायद्या कानुनाक कितें मनीस करनासा ताका तुवें आनी हांवें आमी कुड्डे जायचे भाव भयणीनो. हो संवसार तुमी सांडा सोडा. देखून तूं मलगड्यांनी म्हणलें तें उतार उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा हो संसार माया पाठ करून येया वळखा जेजू. देखून आमचे आत्मीक कुड्डेपण आसा जाल्यार भाव भयण आमकां समजना देवाचें उतार. कुड्डे आसलेल्यांनी हें केलें दिश्ट आसलेल्यांनी कुड्डे जावच्या खातीर कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट असलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयला. तांचे सांगत असल्या थोड्या फारिजेवांनी आयकून ताचे लागीं विचारले, तर आमी कुर्डे गाय? पळय कितें म्हणटात आमी कुड्डे गी. जेजून तांकां म्हणालो, तुमी कुर्डे जाल्ले जाल्यार की तुमी कुडींत कुर्डे जावन आसल्या जाल्यार असलेल्या कितें जाते वाच रे बाबा. तर आमी कुर्डे गाय? जेजू ताका म्हणालो, तुमी कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुमी खरेंच कुर्डे जाल्ले तुमी जाल्यार गुन्यांवकार जाते नात. गुन्यांव आदारते नात. पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुमी म्हणटात आमी जाल्यार खरेंच कुडींत कुड्डे जाल्यार आमी जायते फावट सांगलां गो कुड्डो जाल्यार आनी बायल मोनी जाल्यार तांचे खाजार शाश्वीत तांचे कुटाम आशिर्वादीत म्हूण सांगून हांवें जायते फावटी. कुड्ड्या गोवाक मोन्या बायले लागीं खाजार करून दिल्यार तांचे खाजार लग्ना जिवीत कुटुंबा जिवीत कित्याक कुड्ड्या दादल्याक दुसऱ्यो बायलो दिसानात. मोन्या बायलेक बुरशें उलोवंक या वायट उलोवंक कोणा कोणाची कोडी काडूंक जीप सुटाना. तेदळ सक्कर जाता.
देखून दादल्या मनशांनी तांचे दोळे धांपीचे आनी बायल मनशांनी तांची जीप सांबाळीची सकट समान जाता आं निमाणे आतां फाटी देखूनच सांगलें तुमकां बेजार जाल्यार व्हडणी पण हें सत आं जेजू तांकां म्हणालो म्हणालो, तुम्ही कुरडे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते नात जाते नात. पूण आमकां सारके दिसता म्हूण तुम्ही म्हणतात जाल्यार तुम्ही पातकांत आसात देखून हेच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता पळयान की कुडीच्या दिश्टीनी ते कोणाक पळयतात हां काली आमी सांगलें मात काड थंयसर 1 Samuel chapter 16 आनी verse 7 ताच्या पयलें वो सामुएल येता आनी कोणाक तो तेला येता पळया 7च्या पयलें 4 वास सरेस्परान दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे सामुएलान केलें. केलें तो बेथलेहेमांत प्रवेश आतां जालो सामुएलाक तेन्ना दिल्लो आदेश कितें वो अशुद्ध जाला वो खोटो जाला देवा विरोध गेला सावलो देखून सावलाच्या जाग्यार कोणाक तेल मागून सांगता अभिषेक करून सांगता जेस्सेच्या एका पुताक दाविदाक म्हणून सांगना जेस्सेच्या पुताक वचून तूं कितें कर अभिषेक कर तो सर्वस्मान सांगल्या प्रमाणेच सामुएल येता तेन्ना शहराचे मलगडे भितर बरोवन भिरांतीन बरोवन ताका मेळोंक आयले तांणी विचारलें दर्शी तुजी भेट शांतीची मू तूं आयलाय शांतीची भेट मू ताणें जाप दिली वय हांव सर्वेस्पराक भली भेटोवंक आयलां पोट मारली ताणें निजा केलो बली भेटोवंक घेतो कित्याक पळय हांगा सावलाचें बियान देखून सरेस्परान ताका सांगलें वच एक पाडी घेवन वच आनी कोणी विचारल्यार हांव बली भेटोवंक आयला म्हणून सांग म्हणून कित्याक वो राय जावन आसतना सान्यकल्यार राय करतना वो सावल सोडटा गी थंय पयलें बरयलां सरेस्पर ताका सांगता एक पाडी घेवन वच देखून ते सतत तूं आयलाय कितें ही भेट शांतीची मू ताणें जाप दिली वय हांव सर्वेस्पराक भली भेटोवंक आयलां देखून तुमकांच शुद्ध करा आनी आज मुजे सवे जेवणाक येया ताणें जेस्सेक आनी ताच्या पुतांकी शुद्ध केलें सगळ्यांनी शुद्ध केलें आनी तांकां भली भेटोवंक आपयलें ते थंय पावतच ताणें एलियाबाक देखलो पयलीं पळयलो मालगड्याक एलियाबाक आनी चिंतलें दुबावावीन सर्वेस्परचो अभिषेक दिंडो तो तरणाटो तो सोबीत तो आनी कसो आसलो पळया हांगा ताचे मुखार आसा पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें तोय न्ही दुसरोय न्ही तिसरोय न्ही चवथोय न्ही पांचवोय न्ही सवोय न्ही सातवोय न्ही 7 जाणांक ताचे उपरांत वास ताचे रूप वा ताची 6 वास ते थंय पावतच ताणें एलियाबाक देखलो आनी चिंतलें दुबावावीन सर्वेस्पराचो अभिषेक हांगा ताचे मुखार आसा पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचे रूप वा ताची उंचाव बायलें रूप पळोवंक वचनाका तुज्या कुडीच्या दोळ्यान आमी कितें पळयता आतां समजून घे हें कित्याक म्हणून हें देवाचें उतर आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी आमी बायलें रूप पळयता संवसार पळयता पयशे पळयता दूड पळयता खाण पळयता जेवण पळयता नेसन पळयता ग्रेस्तांक पळयता आज आमी चुकल्या थंयसर आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी दिश्टीन तें पळयता तशें मनीस पळयता तशें देव ताचे रूप वा ताची उंचावळ पळयनाका कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला मनीस पळयता तशें देव पळयना बिळी दादेला हाल आला दोळ्यां आसल्या सकड दूद न्हय बायली सोबाय पळोवन पिसवा नाका आनी तशें कित्याक मनीस भायले रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता देव काळीज पळयता आत्मीक दिश्ट तुका मेळ्ळा तर तुजें काळीज नितळ जाता मन नितळ जाता जिवीत नितळ जाता देखून तो 13वी वेळ कितें करता हाका आपोवंक धरतात भुरग्या दाविदाक आपोवंक धरतात एकलो आसा तें बकऱ्यांक सरयता ताका आपोवंक धाड म्हणटा ताका आपयतात आनी 13वी वेळ कितें करता सामुएलान तेलाचें शींग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलो सगळ्या त्या 7 जाण भावा मुखार आपल्या बापाय जेस्से मुखार ताका ताणें मागलो आनी त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो त्या दिसा तावन निरंतरी लास्ट निमान श्वास पर्यंत सर्वेस्पराचो आत्मो ताजे थंय देवून आयलो ताका आत्मीक दिश्ट मेळ्ळी ती आत्मीक दिश्ट ताणें जोडली देखून म्हळ्यार पवित्र आत्मो ताजे थंय आसतना मात्र आत्मीक दिश्ट तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक पवित्र आत्मो तुज्या थंय आसा जाल्यार तुज्या कुडीच्या दोळ्यांनी तूं पळयनाय भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळयताय देवाच्या मोगाच्या दोळ्यान पळयताय देवाच्या सक्तीच्या दोळ्यान पळयताय देवान केल्या सर उपकाराच्या ते तुज्या दोळ्या मुखार तें पळोवन तूं जियेताय देखून आज तुजें म्हजें आमचे मनीस जाल्यार हर एकल्याचे आत्मीक दोळे उक्ते जायचे ते उक्ते जावंक एकच वाट देवाचें उतर मात्र न्ही आनी आमच्या ह्या आत्मीक कितें म्हणटा दिश्टीन आमी वळखा जाय जेजूक अशें आयिल्ल्या वरवीं जेजूक वळखल्या वरवीं ताका आमी सत मानलेल्या वरवीं ताजे एकवटांत रावल्ल्या वरवीं ताचे सांगता बसून ताका आयकल्ल्या वरवीं मात न्ही ताजे हर एकूच सत मानून ते आमी पाळिल्ल्या वरवीं ही आत्मीक दिश्ट आमी जोडटा तिस्सो आत्मीक दिश्ट तुका म्हाका आमकां जेजूक वळखल्या हर एकल्याक देवाच्या उतर सत मानतल्या सर्वांक देव दिवूं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.
अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगाते घालते अर्पण मोजे अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगाते घालते अर्पण मोजे स्वीकार तुका मोगाते घालते अर्पण मोजे म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलेंच म्हण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य सभेच्या आदारात सर्वीस पौस मानून घे. सर्गीच्या भोव मोगाळा बाप्पा खरेंच एका काळार आमी काळोख जावन आसल्या आनी काळोखाची कामां करनासल्या पूण तुज्या पुता जेजू थंय तुवें आमकां उजवाडा काडला आनी देखून ह्या पडांत ती उजवाडाची कामां करूंक आनी त्या उजवाडाक साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन. सर्वेस पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराचो भाता. सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया वय आमी करूंक फावो. सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवीधरण सनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमकां देन वासूंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्या आसो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार हांव खार म्हणजे उदारण तांणी कोट घेतल्यान तो मनीसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून तांणी कश्ट मरान ससलें मरणाचें जैतवन पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज बघता सांगा तें तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गे तुका जय जय सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय ओ सर्गे तुका जय जय ओ सर्गे तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र हितून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्यात उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात हे म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान सासणी करारचे रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसोत समेज मनशां पासून ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावट तसो गट परगट Jesu जीवन जाला Jesu बाबा जेच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपण असं मी भक्तीपण उडास करता हांव जिवीत सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव जेजूची कुडां रगसवतील आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केप्री तुमच्या विस्तारलेल्या तुजे पवित्र सभे समजे देव परजेस तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावटता सोय आमचो बावट तो घट कर त्याच एकवटान आमी जी शंकर त्याचो उजवाडांत आमी साला शंकर त्याच दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेल्या आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्त तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमी समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव आमरे देवाची संगती बघून धन दुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्यांक बघता बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी
तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तुमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगस आनी आमकां तूं ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परां सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सत्यांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आश्यांतले मार कारक्याचे पेडेशेड्यांतले सताच्या काळोखांतले सरितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकोल सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमंतिकान आमकां शांती दिवन एक वडान सांबाळ तुजे तें राजवट चलय ते ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमच्या सुम्यास एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची कांकलूत कर देवाची शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची कांकलूत कर देवाची शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुड्यान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या झटल्यान क्या साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वखातेन जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुजे भितर म्हाका फावना तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक पावूं Jesu mozo data Yeklos mozo resna Sagle samsara Taka zana zaya, taka lagi sara, taso patla kara, taso kara. Jivita so uswa kalo daita potak pawaita Zaya taka lagi sara taso patla kara taso kara Jesu
लागी जरा ताचो फाटलो करा ताचो मोग करा ताका सडा जाया ताका लागी जरा ताचो फाटलो करा ताचो मोग करा ताका सडा जाया ताका लागी जरा ताचो फाटलो करा ताचो मोग करा. प्रार्थोया. बापा तुझ्या उतरा वरवीं तुवें आज आमकां नितळ केलें सवरून भेंडून परत तुजी भुरगीं जावंक तुवें आमकां वाट दाखयली आसता. ह्या पवित्रपणांत आनी भगवंतपणांत आमी जिवन वय तुज्या त्या पवित्र आत्म्या द्वारे आनी की चड आनी चड तुका वळखून तुका लागीं सरूंक आनी तुजी खुशी पाळूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संक त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर दान दिल्या दानींचेर हांगा सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हर एकल्याच्या देव आपलो आशिर्वाद घाल्लो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार